पवित्र बापा, सर्गा आणि संसाराच्या धनिया, तुका आमी अर्घ येता, महिमा दिता, स्तुती करता, आराधना करता. तो देवाचो देव, धनियाचो धनी, सर पदाचो देव तूं जावन आसे, आम्हा सर्वांचो बापाय तूं जावन आसे. देखून आमी तुका अर्घ येता बापा. तूं विश्वासी मोग, फटय नातलेलो मोग, काकुळचें सागर तूं, जाणवायचे भंडार तूं, कुरपेचो दातार तूं जावन आसाय. तुका असाध्य म्हणल्यार कितेंच ना बापा. हर एक संगती तुका साध्य. अस्तित्वांतले अस्तित्वान हाडूंक आनी आपणे केल्ले भाशेन जारी करचो देव तूं जावन आसाय. देखून आमी तुका अर्घ येता बापा. तुजे उतार तूं धाडताय, तूं आमकां बरी करताय. तुजो मोग तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ता मारिफा तूं आमकां कळीत केले. तुवें आमच्या बसो ताका ओपन दिले, आमचो नाश जायना जावच्याक बगा साश्टीक जिवीत मेळच्या खातीर. त्या पासून आमी तुका अर्घ दिता आसतना बापा, तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मो, तो मजतदार म्हजेर आनी हांगासर जमल्या समेज तांचे तो धाड बापा. आनी आमी सांगता की पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तूं आमकां भर. हे उतार दितना हर एकी पवित्र आत्म्यान प्रेरीत जाल्ले उतार मात्र आनी जें कितें तुवें फरमायल्लें तें मात्र हांवें उसारूंक तूं म्हाका फावो कर. आनी आयकतले न्ही ते आयकतना आपलेच जाणवायन आपल्या सक्तेन न्ही बगर पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन तुज्या उतराक खालते मन घालूंक आनी जिवी जोडूंक तूं तांकां फावो कर. हे सर मागणें हांव बेडयता बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. प्रेज द लॉर्ड. कशें आसात भाव भयणीनो? हांवें चिंचे जाले पटी पवित्र पुस्तकांत स्नानीत जुवांव धैर्यान सांगता, हत्ताग्याच्या पिलानो म्हणून सांगता वय मू. आनी जेजो वेळ पळया ए कपट्यानो म्हणून सांगता. कोणाची भिरांत तांकां लागनातली, कोणाची भिरांत तांकां दिसनातली. आनी इतले आयकले उपरांत ते लोक परते परतन तांकां सोदूंक घेनातलो व्हरतो की थिंगस ताचे विरोध रावंक कोणाकी धैर्य मेळोंक ना. कोणाक म्हणजे धैर्य मेळटा गी देवाच्या सेवका विरोध, या देवा विरोध रावंक धैर्य मेळटा गी. फाटल्या 30-32 वर्सांतन एका देवाचो सेवक अशें उबा रावन घेन धर्मा विरोध, जाती विरोध आनी रिती रिवाजा विरोध, देशा विरोध, समाजा विरोध आनी मनशाचे पुरा त्या संप्रदाय विरोध उबे रावन घेन अशी देवाची सुवार्थ प्रगट करन आसा. आनी क्रिस्तांव म्हणल्यार मस्त जायते भाव भयणी आसात. कोणा म्हळ्यार धैर्य पावो लागी हे बंद करूंक, सुवार्थ रावंक, विरोध रावंक कोणा म्हळ्यार धैर्य पावो लागी. जायते फुडें आमी आयकलां न्ही गी देवा विरोध रावन झुजलो कोंबणी आसा गी म्हण घेवन. कोणा म्हळ्यार साध्य आसा गी हे? खंडीत ना भाव भयणी, कोणाक हे साध्य ना. ह्या लोकांक त्या काळार तांकां धैर्य मेळोंक ना जाल्यार आमकां आजकाल आमी जिवनची आमची जिणी कशें आमकां कळीत आसा. आमकां धैर्य मेळटा गी खंयच्या सेवका विरोध, देवा विरोध रावंक. आमी आज हांगासर जेजूच्या पांय तळा आसा वय मू. कित्याक हांगासर आमी आसा आनी कोण हांगासर आसात? कोणाक पळया जेजूची वळख जाला, कोण जेजूक वळखलात, जाणा जाल्यात आनी कोण जेजूचो मोग करना आसात ती मात्र हांगासर आसात. कोणाची जेजूची वळख ना या ताचो मोग ना ती हांगासर आसात गी. क्रिस्ताचे विरोधी कोंबडी हांगा आसात गी. आमी हांगासर आसा कित्याक म्हळ्यार जेजूक आमी वळखल्या, ताका आमी जाणा जाल्या आनी ताचो खरोच आमी मोग करता. देखून आमी मात्र न्ही ताका वळखले समेस्त जायते भाव भयणी हांगासर आसात वय मू. एक कडेन चिंतून पळया, जर तर आमी हांगासर नातले जाल्यार आमी आज खंयसर आसता आसले. हांगासर आमी आज ह्या दिसा ह्या घडये आतां आमी ह्या हॉला भितर आमी नातले जाल्यार आमी खंय आसते आसले म्हणून एक वेळी आमी चिंतून पळया. जेजूक वळखुंच्या पयले, ताका जाणा जावचे पयले आमचे परिस्थिती, आमचे जिणी आमी कोणा सांगता, खंयच्या संदर्भार, खंयचे घडये, खंयच्या जाग्यांनी आमी आसते आसल्या म्हणून एक घडये आमी आज चिंतून पळोवंक जाय. आमची स्थिती कशी आसली एका वेळार. कितले भाव भयणी देदेस्पर जावन आसले, कितले भाव भयणी अमर पिवनाच्या वायटान सांपडून आसले, कितले भाव भयणी लोकांतान तिरस्कार जावन सलवारले, निराशे जाल्ले, धरणीक शेवटाल्ले, कितले भाव भयणी सलवून गेल्ले. आमची जिणी आमकां कळीत ना गी. आमकां उलट आसा वय मू. आमी कसले संदर्भार, कसले परिस्थितींत आमी एका काळार आमी आसल्या आनी आज आमी कशे आसा म्हणून एक कडेन आमी चिंत पळोवंक जाय जे भाव भयणी. देखून हांव केन्नाय सांगचें आमी क्रिस्ताच्या एकोडांत आसली भागी म्हूण घेवन. आनी कोण पळया क्रिस्ताक वळखून येदोळस हो संवसार सांडून गेलात आनी क्रिस्ता थंय जी येतात ती चड भागी म्हूण घेवन. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसली भागी आनी कोण संवसार सांडून क्रिस्त सांगता एकवटलात पळय ती चड भागी भाव भयणीन. कित्याक जायत्यांक देदेस्पर जाल्लो लोक आनीकय आसात, निराशी जाल्लो लोक आनीकय आसात.
पिडेन पडलेले लोक आनीकय आसात, संवसारान आनीकय आसात भाव भयणींनो. पूण आमचे कश्ट दूख हे निराशपण हे सलवण जेजून काडला की काडूना. पळय कितले आमी देवाक आमी अर्घ दिवंक जायची, कितले आमी ताजी आमी महिमा ताजी गाजोवंक जायची, कितले आमी ताजो मोग करूंक जायची. असले भाग ताणें आमकां दिल्ल्या खातीर आमी ताका ऋणी जावंक जायची आनी ताजे उपकार आमी बावडूंक जायचे भाव भयणींनो. तेज्या उतरावरय ताणें आमकां नवो केला. वय आदले स्थिती घेती ताणें कान उडयला देखून ते गायन आमी करता न्ही गी. हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत. हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू काळजांत. सांत पावलो एक फावटी हेजे सुवार्ता परड करूंक वतना ताका वाटेर थोडे भावार्थी लोक मेळटा. तांकां पळोवन घेवन सांत पावलो विचारता, तुमकां पवित्र आत्मो मेळ्ळा गी म्हणून विचारता. तशें तुमकां हांव विचारता, तुमकां पवित्र आत्मो मेळ्ळा गी? सांगता गी मेळ्ळा गी? आतां पवित्र आत्मो दिसता गी, ताका पळोवंक जाता गी. पूण एका मनशा थंय पवित्र आत्मो आसा गी ना गी म्हूण कळीत जाता गी. कळीत जाता गी जावन कळीत जाता वय मू. जावंक पुरो दोळ्याक आमचे दिसना. आतां वॉच दिसता, आमचे नेसण दिसता आनी आमी घालता वॉकल दिसता. काल 15 नवे वॉकल घालून येयलो दिसलें न्ही सांगता गी. तशें दिसता, पुरो दिसता. पूण पवित्र आत्मा आसा गी ना गी म्हणून दिसना. पूण एक मनीस, एक भाव, एक भयण पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन भरला म्हूण कळटा की कळना. आमच्या मागणा वरी कळटा आनी आमी कच्चे सेवे वरी कळटा, आमी कच्चे विनवणे वरी कळटा, आमचे जिणे वरी कळटा, आमचे उतरां वरी करता, आमचे साली वरी करता, आमच्या शिकवणे वरी कळटा. पण निजा की आत्म्यान भरला गी ना घेवन तेळा भाव कितले बरें करून घेवन प्रेजा वर्शीप चलोवन वयले वय मू. कितले बरें जाता आपणें. कशें आमकां दिसून येता बाबणे एक वाचतना बी दिसता, गायना करतना बी दिसता. पळयता मो आसा गी ना गे म्हणून आमकां कळीत जाता. आमी सांगचे या धडबडचे पोर ब्रदरान सांगले बरी आमी काय लोळचे या आमी किकराटो मारचे कांय गरज ना. एक मनीस पळयता भरला गी ना गे म्हणून आमकां कळीत जाता. कित्याक म्हळ्यार पळयता न्हू कितें फळां आसात वय मू. तातूंत एक फळ मात्र आमी आयकुया. आमी ते आयकुया, एक फळ मात्र आमी आयकुया. गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 5 आनी वोळ 22. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 22 एक घडी आमी आयकुया. पूण आत्म्याचें फळ हें मोग, नेक्स्ट संतोष, पुरो संतोष. आतां 9 फळां आसात तातूंत एक आमी धरया संतोष मात्र म्हणून. एक संतोष पळयता म्हणजे एक फळ जावन आसा संतोष. आतां कोण निजायकी आपले पळयत आत्म्यान भरला पळय तांचे थंय ओ संतोष म्हळ्यार दिसून येवची भाव भयण. निजायकी ताणें संतोशान आसत. कसले संदर्भ येवन दी, कसली परिस्थिती येवन दी, आतां कितले झूज जावन आसात, महामारी जावन आसात, ह्या लोक एकामेकां मस्तून आसात, कितले वायट जावन आसा, ती कसली परिस्थिती आसूं दी हो संतोष आसा पळय, हो कोणा थंय पळयत आत्मो आसा पळय तो निजायकी तो दिसून येता. निजायकी ते संतोशान येतात. हो संतोष म्हळ्यार दिसून येवंक जायची. आनी आमी केन्नाय कित्याक म्हळ्यार ह्या जाग्यार येवन घेवन आमी आनीक बावून आनीक कुरवून आनीक ददेस्पर जावन घेवन निराशपणान आमी रावचे न्ही भावपणी. हो जागो तसो जाल्यांक न्ही. जावंक पळय एका काळार आमी तशें आसल्या. आतां 91 भाव ह्या भयण हांगासर येतना जावंक पळय तांणी इल्ले ददेस्पर जावन घे, निराशे जावन घे, कंगाल जावन येतात वय मू. पयले पडे येतना येतात. पूण तांकां सयत देवाच्या उतरावर इल्ले बुजवण, इल्लो भरवसो, इल्ले धैर्य मेळटा गे मेळना. इल्लो बरें पाटी वतात गी. देखून हो संतोष आमचे थंय आसा गी ना घेवन पयलें चिंतूंक पळोवंक जाय. संतोष म्हणटा केवळ भायरच्यान हास्चे मात्र न्ही, हो भितरलो संतोष जावन आसा. कसले संदर्भ येवन दी, कसली परिस्थिती येवन दी, हो संतोष निजायकी आमचे थंय दिसून येवंक जायची. आतां हो संतोष कोणा थंय आसा पळय आनी कितें आसत जायते फळ आसत. पूण एक हांव धरता हो संतोष कोणा थंय आसा पळय तांकां आमी सांगीत हे पवित्र आत्म्यान भरलात म्हूण की, हेंचे थंय पवित्र आत्मा आसा म्हूण की. तुमचे थंय हो संतोष आसा गी? कितले लोकां लागीं ना म्हूण घेवन रुजू करूंक कितें जाता की जायना. हांव म्हाका एक 10 सेकंड पुरो कोणा थंय पवित्र आत्मा ना म्हूण रुजू करूंक 10 सेकंड पुरो. आमकां दिसून येता भाव भयण कोण पवित्र आत्म्यान भरल्यात आनी समजून घेया कोणा थंय पवित्र आत्मा ना म्हळ्यार अर्थ कितें, उजवाड ना म्हळ्यार अर्थ कितें, खंयसर उजवाड ना कितें आसा थंयसर. तितलेंच पवित्र आत्मा ना म्हणल्या पर्यंत थंय खोटो आत्मो आसा म्हणून आमी समजून घेवंक जायची. देखून ह्या जाग्यार आमी कितें कसो उकुरवून बावून आनी खंतेश्ट जावन कितें घडलां, काल कितें घडलां तें खंयचें आमकां नाका, आमच्या मतीक नाका. आज देवान आयचो दीस आमकां दिला, आयचो दीस जिवंक आमकां दिला. आदल्या हप्त्यान बेदान एका भयणीची बरी साक्ष दिली न्ही, हांगा विनोदाच्या मागण्यान ती मागली म्हण घेवन मागतली म्हण घेवन.
सोम्या कालच्या दिसा कितें घडलां तें पुराय हांव विसरता, फाल्यांचो दीस म्हाका कळीत ना, पूण आयचो दीस तुवें म्हाका दिला न्ही गी, त्या पासून हांव तुका अर्घ येता म्हणून कितले बरें मागणें पळय. आमी आयच्या दिसा जिवंक जायची, कालच्या दिसा जिवोवचें न्ही, फाल्यांच्या दिसा जिवोवचें न्ही भाव भयणीनो. जेजून ताच्या मागण्यान शिकूंक ना गी, आयचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी म्हणून. आयचो दीस आमी जिवंक जायची. काल कितें घडलां आनी फाल्यां कितें घडटा तें खंयचे आमचे मती येवंक ना जो भाव भयणीनो. कित्याक आमी पाटी दिसच पाटी वचनात खंय वयमू. आतां कालचे दीस मे 1 वयमू कार्मिकर दिनाचರಣೆ तुमकां कळीत आसा. 2026 कार्मिकर दिनाचರಣೆ ह्या वर्सा परत येता गी. आनी केन्ना म्हण येता गी कार्मिकर दिनाचರಣೆ 2026 केन्ना पाटी येता गी पळया. आतां पोर इस्टर जाली, इस्टर परत्यान येता गी. आतां येवनची आनेक वर्सा 27 26 आनी परत्यान येना. पाटी वचोंक हे दिसच पाटी वचना तर आमचें मन आमी कित्याक पाटी व्हरूंक जाय. कितें जालां तें परत सोडून सोडूंक जायची भाव भयणीनो. आनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत आमी आसतना केन्नाय हांसून संतोशान आमी आसूंक जायची. आनी दाविद्राय पळया, पवित्र आत्म्यान भरलो दाविद्राय कितें सांगता आमी आयकुया. किर्तनाचो बूक अवसर 122 आनी वळ 1. साम चॅप्टर 122 वर्स 1 कितें सांगता. किर्तनाचो बूक अवसर 122 आनी वळ 1 कितें सांगता. सुरेस्पराच्या घरा वचुया अशें ताणी म्हळें तेन्ना, अशें ताणें म्हणलें तेन्ना संतोष म्हाका भोगलो. संतोष म्हाका भोगलो म्हण घेवन या आमी पोन्नार या म्हणटना म्हाका संतोष म्हाका मेळ्ळो म्हण सांगता. या आमी मुलकी या, आमी विणुणाच्या मागण्याक या, संतोष म्हाका मेळ्ळो. अशें जायचे आमचो संतोष. खंय काजाराक या, खंयच्या फंक्शनाक या, आनी खंय या भोंवडेक या, तेळा संतोष सांगता. तो संतोष न्हय, तो निजायकी संतोषच न्हय. म्हाका निजायकी संतोष आज शुक्रार, आज शनवार, आज विनवणी, आज घर भेट, हे म्हाका संतोष भाव भयणू. आनी तूं म्हजो दादूच काय आसा. पळयतात म्हणजे कामां म्हणून एक शिकोणा सांगा वाडळ टायमार म्हाका कसं तें दिवंक पाद्राबंद दिला. म्हाका भारी खुशी ते पळयतात म्हणजे कामां एक एक सांगचें म्हणल्यार इसून एक पळयतात म्हाका कितें कितें दिता म्हणजे तें इसून सांगता भारी खुशी जावची. आनी तो एक गूण जावन आसा संतोष. परत इतू वेळ आमी आयकुया. सुरेस्पराच्या घरा वचुया अशें ताणी म्हळें तेन्ना, संतोष म्हाका भोगलो. संतोष म्हाका भोगलो. देखूनच एक कांतार आसा न्ही पात्राबाचें. तूं म्हज्या काळजाचो संतोष जेजू, तूं म्हज्या जिणयेचो आदार जेजू. तूं म्हज्या काळजाचो संतोष जेजू, तूं म्हज्या जिणयेचो आदार जेजू. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका चलयताय. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका चलयताय. जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो. जेजू मोगाचो, जेजू सर्वांचो, जेजू मोगाचो, जेजू सर्वांचो. देखूनच संतोष. आनी हो संतोष आसा पळय एक पिटी आमकां पवित्र आत्म्यान तो मेळ्ळा जाल्यार हो संतोष कोणूच आमचे जावन काण व्हरूंक शकना म्हण सांगता. देवाची तरच सांगता आमी आयकुया. जोहांचो वांजेल अवसर 16 आनी वळ 22. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 22 कितें सांगता. जोहांचो वांजेल अवसर 16 आनी वळ 22 कितें सांगता आमी आयकुया. तुमचे विशांती तशेंच आतां तुमी दुखेस्त खरें. हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तोळ तुमची काळजां संतोशान भरतली. तुमची काळजां संतोशान भरतली. तो संतोष कोणूच तुमचे लागसो तो काण संतोष कोणच तुमचे लागसो काण व्हरूंक शकचो ना. कोणातनी साध्य ना बाबण. हो संतोष काण व्हरूंक कोणातनी साध्य ना. एक वेळ संतोष मात्र न्ही. त्याला आमी आयकलें की न्हू कितें फळ आसा पळय तो कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मा आसा म्हळ्यार तो दिसून येवंक जायची. कोणूच हे काण व्हरूंक शकना. कोणातनी हे साध्यच ना. कसलीय संदर्भ येवन दी, कसलीय परिस्थिती येवन दी, हो संतोष काण व्हरूंक शकना भाव भयणीनो. हांव ल्हान भुरगो आसतना चिंची दळपटी कशें एक केन्नाय पळयल्यार टेन्शनार आसचें, कोणा लेगीत उलोवचें न्ही, कोणा सांगता बसोवचें न्ही. आमच्या घरा लेगीत एक 6-7 कितें घर आसलें. आमचें घर घेवन 7 कितें घर आसलें. क्रिस्तांवांच्या घरा एक कितें अनुभव ती पयले हांगा आसतना पडकून आसतना 7 घर आसलें. एकले लेगीत हांव उलयनासलो. एकले सांगता म्हाका समाज ताळ पडनासलें. पूण इश्ट सांगता हांव बरें नासतलो. तांचे लेगीत उलयतलो, हांसतलो, खेळटलो. पूण कल एक बांदपास म्हाका कळ्ळी जायना. म्हळ्यार म्हाका आतां समजनासलें ते कल बांदपास गी कसले एक ते मनो देवसा गी कितें म्हाका समजना. हांव तसो आसलो भाव भयणीनो. म्हजी मम्मी म्हाका सांगतली म्हजो पप्पा खंय कोण गे एकलो
ते सांगतात नाही की मनशास्त्र शिकले असतात नाही की सायकोलॉजिस्ट म्हणून तांच्या लेगी आपण व्हरून घेऊन म्हणजे कावन्सिलींग करूंक तो पळयतलो खंय पूण तांची फीज आनी मस्तो म्हणून इल्लो पाटी सरलो अशें म्हाका आयकूंक मेळ्ळें मागीर सो म्हाका तेंपा उपरांत इतले असो एक देदेस्पोर जावन घेवन टेन्शन जावन घेवन कांगाल खंयची खंत काण घेवन कशें हांव बसून चिंतून रावतलो म्हाकाच कळी जायनातले खंयचे खंत कित्याक हांव टेन्शन आसा म्हाकाच कळी जायनातले असो एक बनपासून आसलो मनीस हांव पाद्रा बंदिल्ले शिकून आयकून पवित्र पुस्तक वाचून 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 जोशुआ बरी ते पवित्र पुस्तकाचें ध्यान मन दीस आनी रात ध्यान मन करून आज तो पवित्र म्हजो संतोष म्हाका आज मेळ्ळा म्हजे भितर तो संतोष आज आसा आज हांव तेजेच पर ना म्हणजे कसले आतां जेजो वळखल्या उपरांत ती जायती परिस्थिती बिगडली आसूंक पुरो पूण हो संतोष काण व्हरूंक सकूंक ना पाटी हांव सरूंक ना आनी की जेजोचे एकवटांत हांव आसा हो संतोष कोणीय काण व्हरूंक सकना भाव भयण हो संतोष आमी आज जोडूंक जाय आनी पळया आतां जर तर आमी आमचे तशें एक कडेन चिंतून पळया त्या जाल्यार हांवें सांगलें आमची जिणे पयले कशी आसली म्हणून आतां आमचे विशयान आमी एक कडेन चिंतून पळया आमी हाचे पयले संवसारांत आमी आसतना आमी व्हडले एक बुद्धवंत व्हडले एक विज्ञानी व्हडले एक दाक्तेर जावन घेवन व्हडले एक मनीस जावन घेवन महापुरुश जावन घेवन जेल्ले मनशागी आमी बी एका ना एका विशयांत सलवल्ले निराशे जाल्ले धरणी शेवटल्ले पातकी जावन घेवन सगळ्यां तिरस्कार जाल्ले मनशात वयमू आतां आयन्स्टीना बरी कोण म्हणी बुद्धवंत हांगा आसात गी या आनी कोण फेमस मनीस आसात न्ही विराट कोहली बरी कोण क्रिकेट प्लेयर आसात गी या व्हडले एक फिल्म एक्टर आसात गी म्हळ्यार हांवें सांगचें कितें म्हळ्यार संवसारांत आसतना आमी काय व्हडले एक साधन करून घेवन व्हडले एक नांव जोडले मनीस म्हळ्यार आसूंक की पुरो ताणें बी जिणी बदलला सांगेना हांव ना म्हणून घेवन तसले मनशां बी आसूंक पुरो पूण सडावत म्हाका पळोवंक दिसचें आमी पुरा सलवल्ले कंगल जाल्ले पुरान ते सलवल्ले मनशां वयमू आनी तसल्या मनशाक देवान एकठांय करून एकेका गांवांत एकेका शारांत एकठांय करून घेवन हांगासर हाड पावयला कित्याक म्हळ्यार तुमकां कितें संवसार तुमकां दिवंक सकूना ते हांव तुमकां दिता म्हणून घेवन ते जिवीत जेजू ताणें आमकां बसयला तो संतोष आमकां जेजू थंय आमकां बसयला तो मोग आनी पळयता म्हणजे सर फळां मात्र न्ही पळयता म्हणजे देणी सयत आमकां बसयला जर तर हे देण्याचो हे जिवीताचो आमी सदुपयोग करिना जाल्यार एकामेकाचो मोग करचो एक ते एक गूण हे ते बरेपण आमी करिना जाल्यार या एकामेका कुमो करचे जावन दी या खंयचे म्हणजे सेवेंथ भक्ती जावची जावन दी या पळयता म्हणजे देणे आमचे थंय असले उर्जीत करचे जावन दी हे ते जिवीत जोडचे जावन दी असो एक संदर्भ आमी जोडिनासतना आनी की आमी होद्दा पुट्टा बंदा पुट्टा म्हणल्यार बरी केवळ येवचे बसचे वेचे आमी करून घेवन केन्ना निराशी जावन घेवन कंगाल जावन घेवन आमी हांगासर बसता जाल्यार पवित्र पुस्तक सांगता तसल्यांक आसा पळय देवच मागीर काळोखाच्या भोंयेर आनी ह्या काळोखाच्या कुडांत तो उडयतलो म्हणून केन्नाय दुखेस्त केन्नाय खंतिश्ट केन्नाय देदेस्पो जावन घेवन आनी की चिंतून घेवन म्हाका कांयच बरें पडना म्हणून घेवन आनी की ह्या संवसाराचे पयलेचेच आदलेचे सैम काण कोण बसता जाल्यार आनी की बसता जाल्यार मागीर आमी न्ही देवसारी न्ही कुड्ड सरस्पो देवूस तांकां काडटलो आनी तूं सदांच खंतिश्ट जावन राव सदांच तूं दुखेस्त जावन राव तूं सदांच रडूनच तूं राव म्हण घेवन तसो मागीर काडटलो आनी एका काळोखाच्या कुडांनी तो उडयतलो म्हण सांगता देवाची तर आमी आयकुया मातेव वांजेल अवसर 22 आनी वळ 11 ते 13 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 11 to 13 आमी एक पिटी आयकुया मातेव वांजेल अवसर 22 आनी वळ 11 ते 13 पर्यंत सैऱ्यांक पळोवंक राय मटवा खायलो आनी थंय लग्नाची न्हेसोण नेसानांतले एकल्याक ताणें देखलो हे ओपर तुमकां कळीत आसा पयलीं आपूण दिल्ले ते येवंक ना देखून रायान कितें केलें तांकां सोडया आनी तुमकां कोण सकट मारता तांकां सांगता की आपूण हाडया म्हूण सांग आपूण हाडा आनी हे माटव सैऱ्यांनी भरा म्हूण सांगता आनी आतां राय तांकां सैऱ्यांक पळोवंक येते आसात आनी सक्कडी सैरे थंयसर एकठांय जाल्यात पूण राय कोणाक पळयता मुखार आयकुया रायान ताचे लागीं विचारलें इश्टा लग्नाची न्हेसोण नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलो पळय सक्कडी कुशल बरी जावन घेवन बरें नेसण न्हेसून घेवन बरें एक संतोष आतां काजार म्हणटाना संतोष आसा गी ना तुमी काजाराक वचोन घेवन देदेस्पळ जावन घेवन खंयतेश रावतात गी आतां मोरणाच्या घरा वेचे आनी काजाराच्या घरा वेचे दोनी एक डिफरन्स आसा गी ना आतां काजाराच्या घरा येवन गी कोण एक देदेस्पळ जाल्यार ते होकल या होरेत या आपण दिलां कशें जावंक पुरो चिंता एक संवसारीक कार्यांत आमी इतले संतोष बरी जाता जाल्यार तर सोम्याच्या मंदिरांत आमी आसतना तितलेच आमी दुखेस्त जावन आमी जियेता जाल्यार खंतेश जावन जियेता जाल्यार ताका कशें जावंक पुरो भाव भयण आमी चिंतून पळोवंक जाय इतले वर्सां आमी येवन इतलें जिवीत आमी जोडून घेवन आनी की आमची मुखामळां आमी बावोन रावता जाल्यार ताका कशें जावंक पुरो आनी पळया राय कितलो काकोलदार पळया कितले एक मोगान विचारता इश्टा तुजे लग्नाचें न्हेसोण ना गे म्हणून एक जाल्यार संदर्भ ती आसा कितें जालें कित्याक तो खंतिश्ट म्हणून संदर्भ रिती आसा पूण तो कितें म्हणटा पूण ताणें जाप काडली ना जापच काडली ना आतां 6 जाणांक जापच ना
कित्याक तुमकां बेजार आय, कित्याक तुमी तकली मुळा घालतात, कित्याक तुमी तुमची तकली बावयतात, कित्याक तुमकां थोड्यांकी पळयला जायना, तांकां जापी ना भाव भयणू, तांचे थंय जापीत ना. देखून हांवें तुमकां म्हजेच दाखलो दिले, म्हाकाय कळी जायनातले, हांव कित्याक कोणाले उलयनातलो, कोणा सांगता बरसानातलो, कितें प्रॉब्लम म्हजे थंय आसले, म्हाकाय जाप ना. कोणी म्हाका कांय रगले दिवंक ना, म्हजें नांव पाड करूंक ना, कोणी म्हजे खबरेक येवना. म्हजे असले एक जिणी पळोवंक की मागीर जावंक पुरो तेणी येयल्ले कोणाले घेवले ना कळलो म्हणी अशें म्हणलां आसूं की पुरो फाटल्यान आसूं दी, कित्याक म्हळ्यार म्हजी जिणी तशें आसले. पूण हे बांदपास आमकांच कळी जायना भाव भयण. आतां हाका बी कळी जायना, कितें जाप दिवचे म्हणजे कळी जावना. देखून राय कितें करता ताका, तो रायान साकराक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताचे हात पांय बांदून ताका बायल्या काळोखांत बायला उडया, काळोखान ताका उडया. थंय जातलें रडणे आनी दांत किरलोणी. आतां तूं कंतिश्ट आसा न्ही गी, आतां तूं वच आनी तूं रडूनच राव आनी दुखेस्त जावनूच राव. म्हणजे देवच मागीर काळोखान तो उडयतलो भाव भयण. अवकाश दिल्या उपरांत ताचे आमी सदुपयोग करना जाल्यार देवच काडटलो आनी उडयतलो. देखून आमी कोणाकय दूर सोंचे नाका, कोणाक आमी दूर सोंचे नाका भाव भयण. खंयच्या देवाच्या सेवकाक दूर सोंचे नाका, देवाक आमी दूर सोंचे नाका. त्या फुडें देवच आमकां तसली परिस्थिती आमकां हाडटलो. जर तर आमी देवाक आमी विश्वासी रावना जाल्यार, आमचें बरेंपण आमी भायर दाखयना जाल्यार, बरेंपण कितें आमी दाखयना जाल्यार भाव भयण. देखून सकाळी देव आतां तो मुखारी बरला, आपोण दिले साबार आसात पण विसो कडले थोडेच म्हण घेवन सकाळी कितें साध्य जायना भाव भयण. देखून आमी तो एक अवकाश तशेंच आसा पळया. थंय फुडें कितें जाता, थंय फुडें देव आसा पळया, केवळ काळोखांत उडयतलो मात्र न्ही, तो आमकां हाच्या दुस्माच्या हातांत ती घालतलो म्हणून सांगता. केवळ काळोखांत उडयतलो मात्र न्ही, थंय फुडें दुस्मानी आमच्या जिवितांत कोण दुस्मान उब जाला जाल्यार आपल्या ताका बी कारण आसा भाव भयण. हर एकाकी कारण आसा, हर एकाकी जाप आसा पवित्र पुस्तकान. आतां दुस्मान म्हणटना दोन कारणां खातीर दुस्मान जावंक पुरो. एक आतां शिसांग की ह्या जेजूक दुस्मान आसले, कित्याक म्हळ्यार ताणें सुवाता प्रकट करतले. आदल्या हातूंत आमी आयकलें न्ही की पेद्रूच्या पत्रांत बरें केल्ल्या खातीर तांकां जायते कश्ट येयले म्हण घेवन. बरें केल्ल्या खातीर जावंक पुरो कश्ट येतात. जेजूनी सांगलां, ताणें म्हजो द्वेश केला देखून तुमचोय द्वेश करतलो म्हणून जेजूनी सांगलें आसा. सुवार्ता प्रकट केल्ल्या खातीर, सत उलयल्ल्या खातीर, जेजूक साक्ष दिल्या खातीर दुस्मान जावंक पुरो. ते सहज, तांकां देवूच पळोवंक येता. ते तांचे खबराक आमी वयचे नाका, फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हणून देवान सांगलां, तांकां तो देव पळोवंक येतलो. पूण अनेक दुस्मान आसात, अनेक तरेचे दुस्मान आसात. ते कशे उपजा जातात ते आमी आयकुया. किर्तनाचो बूक अवसर 106 आनी ओळ 40 आनी 2 पर्यंत. साम 106 वर्सेस 42 पर्यंत, 40 पर्यंत. आपले परजेचेर देवाचो राग पेटलो, आपल्या दायजाचो ताका कांटाळो आयलो. ताणें तांकां राष्ट्रांचे अधीन केली, तांचो द्वेश करतले तांचे धनी जाले. तांच्या दुस्मानांनी तांकां दग दिली, तांच्या हाताखाल तीं हल्क जाली. पळया, पयली वळ कितें आयकले, देवाक तांचो राग येयलो म्हणून सांगता. वैमू कोणाचेर देवाक राग येता, कोणाचेर देवाक कांटाळो येता, तांकां देव कितें करता. आतां 41 आयकुया. ताणें तांकां राष्ट्रांचे अधीन तांकां केले, देव राष्ट्रांचे अधीन करता. तांचो द्वेश करतले तांचे धनी कोण जाले. तांचो द्वेश करता पळय तांच्या हाताखाल तांकां दवरता, तांचे अधीन तो करता. मुखार तांच्या दुस्मानांनी तांकां दग दिली, तांच्या हाताखाल तीं हल्क जाली. तांचे दुस्मान ताका दगदेशे करता, या ताका हल्क करीशे करता. केन्ना देवाक आमी राग हाडयता, या देवाक आमी कांटाळो येता. केन्ना देवाचे विरोध आमी वेता, देवाक आमी विश्वासी जायना जाल्यार त्या फुडें देवूच हे प्रकार करता भाव भयण. देखून जायते फुडें आमी देवाचे एक गूण मात्र आमी पळोवंक घेवन वचचे न्ही. हो देव मोगाळी, दयाळी, काकुलता, तो बुक्सूंक सदांच तयार. वय अनेक रूप आसा, क्रोध आसा म्हणून तो नीत करता जाल्यार तो ख्यास्त बी लायता भाव भयण. तो बुक्षिता जाल्यार तो नीत बी करता. दोनी गूण आमी समजून घेवंक जायचे. आनी कितें देवाक आमी विश्वासी रावना जाल्यार दुस्माच्या हातांत ती घालची ताणेंच भाव भयण. तोच आमकां मागीर दुस्माच्या हातांत तो घालता. ताका आमी राग हाडयता जाल्यार. आतां सावलाचें जाल्यार तो दुश्टात्मा धाडलेले कोणान आमी आयकुया. सामुएलाचें पयलें पत्र पुस्तक अवसर 16 आनी ओळ 14 कितें सांगता. 1 Samuel chapter 16 verse 14 कितें सांगता. सरेस्पराचो आत्मो सावलाक सोडून गेलो, आनी सरेस्परान धाडलेलो एक दुश्ट आत्मो ताका सतावंक लागलो. दुश्ट आत्मो देवान धाडलेलो एक दुश्ट आत्मो ताका सतंक लागलो. आनी पयले देवान दिल्लो एक पवित्र आत्मो तो पाटी करता म्हणून सांगता. कित्याक पाटी करता, कित्याक म्हळ्यार तेन्ना सामुएलान जायते फुडें सत्र दिले, ताणें आयकूंक ना. देवाच्या विरोध तो गेलो आनी परजेक मानूचे खातीर, मनशाक मानूचे खातीर मनशाच्या हातांत तो पडलो भाव भयण. परत ताका सत्राय दिल्ली. देखूनच त्या फुडें देवच ते करता.
केन्ना आमी देवाक राग हाडयता मात्र न्ही देवाच्या उतराक आमी चीत दिना जाल्यार देवाच्या उतराक आमी विरोध वेता जाल्यार तेन्ना सहित अशें घडटलें म्हणून सांगता द्वितीय नियम अवसर 28 आनी ओळ 15 एक पटी आयकुया. द्वितीय नियम अवसर 28 आनी ओळ 15 पयलीं आमी आयकुया. पूण तूं सरेस्पर तुज्या देवाचें उतर आयकनाय जाल्यार आनी हांव आज तुका दितां ते सर उपादेश आनी नियम पाळोवंक सत्राय घेनाय जाल्यार देवाचे उपदेश आयकनाय जाल्यार आनी तेजे नियम तूं पाळोवंक तूं सत्र घेनाय जाल्यार आतां 25 आमी आयकुया. 25 तातूनच 25 सरेस्पर तुका तुज्या दुस्मना मुखार सलवितलो. सरस्पर तुका तुज्या दुस्मना मुखार सलवितलो. तूं तांचे विरोध एक वटेन मुखार वेतलोय तूं तुज्या दुस्मनाक एक वटेन तूं मुखार गेल्यार आनी 7 वटांनी पळोवन धांवतलोय. 7 वाट्यान तुवें पळोवन धांव अशें देव तुका करतलो बाबण. देखून आमच्या जिवितान कोण म्हणजे दुस्मान उब जाला जाल्यार कारण आसात आमी सोदून काडूंक जायची कित्याक हे दुस्मान घे म्हणून घेवन बेश्टेच आमकां दुस्मान येनात बाबणीन कोणी आमकां उपाद दिवंक येनात आनी निजाकी बरें केल्ल्या खातीर कोण म्हणजे दुस्मान उब जाला जाल्यार ते मागीर देव पळोवन घेता. पूण आमी देवाक राग हाडय लागी देवाक आमी कांटोळो हाडय लागी ह्या देवाच्या उतराक आमी विरोध केला लागी आनी तेजेन आमी देवूच मागीर दुस्मान उब जायता. आनी तेच आमी उलटा केल्यार ऑपोजीट केल्यार देवाक आमी विश्वासी रावले देवाचे उतर आमी आयकले तेजे उतराक आमी खालती मन गेले तेन्ना कितें जातालें तातूंतच आमी आयकुया. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 7 द्वितीय नियम अवसर 28 आनी ओळ 7 कितें सांगता. तुजे विरोध उठलेल्या तुज्या दुस्मनाक सरेस्पर सलवितलो तुजे विरोध कोण दुस्मान उठलात तांकां सरेस्पर सलवितलो आनी तांकां तुजे अधीन करतलो. तांकां तुजे अधीन करतलो. एक वटेन तुजे विरोध आयिल्ले एक वटेन ते तुजे विरोध आयले री ते 7 वाटांनी तुजे मुखल्यान पळोवन धांवतले. दुस्मान म्हणटाना केवळ मनीस मात्र न्ही बाबण पिडे रुपारगी दुब्लिके रुपारगी रिणा रुपारगी या आनी कितें खंती रुपारगी जायत्या रुपान ते दुस्मान येवंक शकता. पूण देवाक आमी विश्वासी रावतलो तेच दुस्मान देव आमचे पयस करतलो बाबणीन. देखून आदल्या हप्त्यान गी ब्रदरान सांगलें न्ही इल्लें पॅन कार्ड दुख आसा आसूं दी कितें कितें देवान म्हाका दिला म्हणून सांगलें आपल्या धैर्यान कितें म्हणजे थोडी कारण आसता बाबणीन कितें एक वायट जाता जाल्यार कितें जाता जाल्यार देव आमकां सत्राय दिता सांग कितें उणेपण आसा गे म्हणून देखून जे बेश्टे आमी चिंचे नाका म्हाका बरें केल्या खातीर आनी सडावत लोक आसा पळय म्हाका बेजार जावचें कितें गे म्हणल्यार आतां पळय आतां तेसांचो अंडोसो हांगासर बरयला आतां फाल्यांच्या दिसा विनोणेन ते मागता त्या खातीर. आतां तुमी पळया सक्कडी हांगासर येताना अर्धे सत कांय मात्र येतात अर्धे सत मात्र म्हाका सैरीक ना म्हाका काम ना म्हाका भुरग्याचे देणे ना म्हाका दुस्मान आसात म्हाका दुब्लिके आसात म्हाका पिडा आसा म्हाका सर्जरी जावची आसा म्हजे जागो विकून वचना केवळ ते अर्धे सत मात्र आनी अर्धे सत आसा बाबणेन आमी आमचे कश्ट मुखार हाडटा आमची पातकां केन्ना मुखार हाडटा गी कित्या खातीर हे कश्ट कित्या खातीर हे रीण कित्या खातीर हे दुब्लिकाय कित्या खातीर ही पिडा हे केन्ना म्हणून आमी चिंतून पळयता गी आमकां सतयतात आमकां दुखयतात म्हूण सांगतात आमी कितल्या लोकांक दुखयला म्हूण केन्ना सांगतात गी आमी केन्ना कितल्या लोकांक दुखयला कितल्या लोकांचें समाधान आमी पाड केलां कितल्या लोकांक आमी तेंचें समाधान होगडूंक आमी कारण जाल्यात कितल्या लोकांचें नांव आमी पाड केलां ते कोण म्हणे सांगतात गी. पळय आतां जाल्यार तुमी उणाचे मागणे केले तुमकां कळीत आसा कोण म्हणे तांची पातकां बरोवन घाल्ले आसा गी म्हाका इतले वर्स जाता असले एक पाताक म्हाका सतयते आसा हे पाताक म्हणजे वचून दी म्हणजे म्हज्या पासून विनंती करा म्हण कोण बरोवन घाल्ले आसात गी. असले एक रागा वरी म्हाका सुटका दी द्वेशा वरी म्हाका सुटका दी ना बोगसूंक जायना म्हाका ना बोगसणा वरी म्हाका सुटका दी हे कोण सांगतात गी. पळया लोक जाल्यार पळय कशे एक देवाक फसोवंक पळयतात पळय अर्धे मात्र घेवन येतात पुरा सांगिनात भाव भयण आमकां दुखयलें जाल्यार आमी हेरांक दुखयला म्हणून आमी समजून घेवंक जायची भाव भयण आमी एका काळार तशें केलां हांगा आवय बापायचे शिकवण दितना पात्राबान सांगलां आज आमचे भुरगीं आमचे विरोध रावले जाल्यार आमी बी एका काळार आमी विरोध रावलात म्हणून आमी समजून घेवंक जायची. कालती गाद कोंदा पापा तिंदू परिहारा म्हणटात पळय आमी समजूंक हे आमकां उडासाक भाव भयण हे आमच्या उडासाक येवचे खातीर ते अशे प्रकार जावचे आमी पुरा ताका बॉक्सेजे म्हणल्या खातीरच असले अनुभव आमकां तुमकां जाला आसूं की पळय पूण साबाजान ते समजना केवळ आमचे कश्ट मात्र काण घेवन येतात पूण आमी कितल्या लोकांक तशें केला गे म्हणून तांकां कळीत जायना भाव भयण. आनी कोण पळया देवाक विश्वासी रावतात पळया तांकां देवूच तांच्या दुस्माना लागीं शांती समाधान जी अशें करता म्हणून देवाची सांगता आमी आयकुया. मण्य बूक अवसर 16 आनी ओळ 7 प्रोब चॅप्टर 16 वर्स 7 मण्य बूक अवसर 16 आनी ओळ 7 कितें सांगता. एका मनशाची साल सरेस्पराक मानवत जाल्यार तो ताच्या दुस्माना लेगून ताचे कडेन शांतीन जियोंक लायता. जर तर आमी देवाक मानून चलता जाल्यार आमच्या दुस्मानाक सयती आमचे सांगता शांती समाधान जे अशें देव आमकां करता म्हणून
जर तर आमकां दुस्मान आसा जाल्यार कितें करूंक जायची, आमची साल सारकी करूंक जायची, आमची जिणी सारकी करूंक जायची आनी ह्या फुडार देवाक आमी विश्वासी रावूंक जायची, तेजें उतर आमी आयकूंक जायची आनी त्या प्रमाणे आमी जिवंक जायची. कितले ते दुस्मान आसूं दी ते 7 वांट्यांनी देव मागीर पळोवन वचची करता भाव भयण. ते खंडीत देव करता, ते पयस करता. देखूनच आमी आतां पळया, दुस्मान म्हणटना कोणाची दुस्मान जाल्यार होणना, या कोणी आमचो दुस्मान जाल्यार होणना. एक दोग जाणांनी एक देव आमचे दुस्मान जायनाजो आनी देवाचो सेवकय आमचो दुस्मान जायनाजो. देव केन्नाय आमचो दुस्मान जावंक नजो आनी देवाचो सेवकय दोनी आमचो दुस्मान जावंक नजो. हे आमी उडास दवरूंक जाय. जर तर देवच आमचो दुस्मान जालो जाल्यार मागीर जागो आसा गी लिपून रावंक? खंय म्हणे लिपून रावंक जाता गी देवातान? दावीद राय सांगता न्ही गी, आकाशार गेल्यारय तूं थंय आसय, पाताळान गेल्यारय थंयसर तूं आसय, दर्यान गेल्यारय तूं थंयसर आसय, फांत्यार उठून धांवता म्हणल्यारय थंयसर तूं आसाय म्हणून धांवंक जायना भाव भयण. देखून हेब्रांक बरयल्या पत्रांत ती सांगता न्ही की हा कितले भिरांकूळ जिवंत देवाच्या हातान पडचें. देखून केदें देवाचे दुस्मान जायनाकात. खंयच्या कारणाक देवाक आमी फुरपरूंक जावं दी, गुणगुणूंक जावं दी, देवाचे विरोध आमी वेचचे नाका भाव भयण. एक देवाक आमी देवाचे दुस्मान जावचे न्ही, आनी एक देवाच्या सेवकांचो दुस्मान तुमी जायनाका. कितेंय जावं दी, कशेंय जावं दी, तांणी तुमी तांकां सोंसून व्हरूंकूच आसा. देवाच्या सेवकांक केदेंच विरोध रावनाकात. कोणी जावं दी, कितेंय जावं दी, कसोय तो आसूं दी. कित्याक म्हळ्यार देवाचे सेवक म्हणटना ते एक भाग जावन आसा भाव भयणीनो, ते एक देवाचे आशिर्वाद ते जावन आसा. म्हाका पयले पटी देवाचे तर फादर जेरितान म्हाका मेळतना हांवें पयले पाद्राबाक एक मॅसेज केल्ले वॉट्सॅपतान. पाद्राबाक उडास आसा तेन्ना गुतना हांवें पाद्राबाक सांगलें, अशें सांगलें, फादर तुमी तुमच्या काळारत हांव जल्मलो आनी जियेत आसा देखून हांव भागी म्हूण लेखता म्हणून सांगलें. तुमी ह्या जिवन आसतना ह्या संवसारांतच हांव जल्मलो आनी हांव आतां तुमकां हांव आयकून आसा देखून हांव भागी म्हूण लेखता. ह्या काळार हांव जिवन आसा देखूनच हांव भागी म्हूण लेखता म्हणून हांवें पाद्राबाक मॅसेज केल्लें. कित्याक म्हळ्यार आनी 100 वर्सां उपरांत हांव जल्मलो जाल्यार म्हाका पाद्राब मेळनासलो, या पयले 100 वर्सां पयलेच जिवन गेल्लो जाल्यार म्हाका पाद्राब मेळनासलो. वयमू आतां तुमकां जावंक पुरो जायते सेवकांनी आसात आनी जायते सेवकांनी आसात, पूण इतले एक देव म्हळ्यार कोण, देवसार म्हळ्यार कोण, आमी म्हळ्यार कोण, इतले एक काले म्हणटा इतले सूक्ष्मयेन, इतले एक ल्हान भुरग्याक शिकल्यार बरी इतले जाणवय आनी कोणी इतले बरे दिनात भाव भयण. जायते सेवक आसात तांणी सीद आसात पळय, तांणी ते इतले गुंडायक वचोंक पळोवचें म्हळ्यार जाणवय चड दिवचें देवाचे ताचे जाणवय. अशें कित्याक बरयल्लें, हे प्रवाद कोणें केल्ले, हे प्रवाद केन्ना जारी जाले, मुखार कितें करता अशें. पूण एक फावंडेशन म्हणटात पळय, हाचे पयलीं ब्रदरान सांगलें न्ही की म्हजो आत्मो, म्हजो प्राण आनी कूड निर्दोश सांबाळून कितें म्हाका जाय, हर एक उतर म्हाका फादर जेरीन दिला म्हणून सांगलें पळय. असलें एक फावंडेशन पाद्राबान आमकां दिला देखून पाद्राबाक हांवें सांगलें हांव भागी फादर, तुमच्या काळार हांव आसा देखून हांव भागी म्हणून सांगलें. निजाक हे सत जावन आसा, निजाक हे सत उतर जावन आसा. कित्याक की म्हळ्यार आतां तुमकां धाकल्या एक तुमकां समजूंक पुरो. दावीद राय ह्या संवसारांत आसतना ताका अभिशेक केलो, वयमू तेलाचे शिंकाण घेवन अभिशेक केलो. आतां लॅक घाला, दावीद रायच्या काळार कितले जाणां प्रवादी आसले लॅक घाला. पयले ताका अभिशेक केल्ले कोणान? सामुएल प्रवादी. वयमू ल्हान भुरगो आसतना सामुएल प्रवादीन ताका अभिशेक केलो, एक जालो. मागीर मदेगात तो मागीर सावलतान तो पळोवन धांवता, खंय एक रानान तो पळोवन धांवता, खंयचे एक कोट्यान तसो तो रावता. थंयसर ताका एक प्रवादी मेळटा. तो येवन सांगता तूं हांगा रावनाके, वेगी हांगा धांवन वच म्हूण सांगता. त्या प्रवादाचें नांव गाद म्हूण घेवन, गाद म्हूण एक प्रवादी आसा, 2 जाले. मागीर ताच्या उपरांत दावीद राय पातकान तो पडलो, पातकाक ताणें आदन तो पातकान पडलो आनी पळय पातकाचे एक गुलामपण कशें पळय. तो पातकान पडला, 1 वर्स जालें या कितले वर्स जालें म्हाका कळीत ना, पूण ताका तो पातक केला पण ताका कळीत जालें गी. कशें म्हण कळीत जालें गी ताका, हांव पातक केला न्ही गी, एकल्याचो जीव काडला न्ही गी, एकल्याक व्यभिचार केला न्ही, ताका कळीत जालें गी भाव. पण पळया न्ही गी हे पातकाचें एक गुलामपण म्हळ्यार कशें पळय, तें केदेंच आमकां समजना, केदेंच समजना. देखून भागी म्हणजे त्याच कारणा खातीर कोण एकलो म्हण सांगतलो आसा न्ही गी, देवाचो सेवक म्हण एकलो आसा न्ही गी, सांगतलो दाखोवन दितलो आसा न्ही गी, ओपर न्ही गी, या घडीत न्ही, या धाकल्या रुपान तूं आमकां सत्रा दिता न्ही गी, त्या देखून हांवें सांगचें. ताका पळय त्या कोण येयलो, नातान प्रवादी येयलो, ते 1 जाणां जाले. ते 1 जाणां प्रवादीच्या काळार तो जियेलो. मात्र न्ही अनेक कडेन तुमी वाचल्या जाल्यार नोबा म्हण घेवन याजक आसलो, ताका मागीर सावलान जीवशी मारले.
नोबाचे कितले याजाक असले जे पूत असले पुरा याजाक सुमार 85 कितले तांचे एकूच दिसांनी जिवशी मरले पूण ते सगळे दावीद रायच्या काळार ते असले आनी दावीदाक ते चड मानताले आनी दावीद राय तांकां चड मानताले. आनी कडेन जेजून सांगूंक ना की दावीद आनी ताचे सांगाती हांगा मंदिराक गेल्ल्या वेळार याजाकाक मात्र निर्मिल्लो तो उंड ताणें खावंक ना की थंयसर एकलो याजक असलो. म्हळ्यार पण दावीद रायच्या काळार याजकी असले प्रावधी असले देखूनच तो निमणो श्वास पर्यंत देवाक विश्वास रावंक तो शकलो. हे एक देवाचे एक आशिर्वाद जावन आसा, ही कुरपाती जावन आसा. आमकां वायट दाखोवन दिवचे खातीर आनी सारकी वाट दाखोवचे खातीर देवान आमकां एक प्रावधी या याजाक या सेवाक दिला जाल्यार हे देवाचे एक काकूळ ते जावन आसा भाव भयणीनो. कित्याक साबा जाणांक सेवकाची वळख ना देखून तांची जिणी कशी आसा म्हणून तुमकां कळीत आसा आनी तांकां कितें मुखार राखून आसा म्हणून तुमकां कळीत आसा. देखूनच हांवें सांगलें हांव भागी म्हणून सांगलें आनी तुमी भागी भाव भयणीनो. आतां दावीद रायचे काळ जाले, ताजे उपरांत ताचो पूत येयलो साल्माव राय येयलो. आतां साल्माव रायच्या काळार कितले प्रावधी असले सांगशात गी. नातन प्रावधी विशयंत स्टार्टींग इल्लेशें एक बरयला तो ताचे ह्याचा आवयक वचून घेवन उलयता ते एक कडेन ताजे एक दाखलो आसा. ताजे उपरांत खंयचो म्हणे याजक जावन दी, देवाचो सेवक जावन दी, प्रावधी जावन दी, सोलोमोनाक वचून घेवन ताका सत्राय दिल्ले जावन दी, ताजे लेगी उलयल्ले जावन दी, या ताका कितें म्हणे वाट दाखयले जाल्ली. कोण म्हणे एकलो आसा की पळया, एकलोय ना. कालाक म्हळ्यार ताणें सांगता की पयस करून दवरले. तो देवाचें मंदीर बांदला वय तो केवल एक दीस मात त्या मंदिराक गेलो मागीर तो परत केदीं कसो गेल्ले हातूंत उरलें ना. एकच पटी तो गेल्लो मंदिराक उद्घाटना दिसा तो गेलो बरें मागणें केलें आनी येयलो परत त्या मंदिरांत ताणें पांय दवरूंक ना. एखांचे याजक जावन दी, सेवक जावन दी, प्रावधी जावन दी तांचे भोंवतें दवरूंक ना भाव भयण. सांगता ताणें पयस केल्ले. देखूनच तो मागीर विदेशी स्त्रिये लेगीत काजा जाताना कोणी ताका सत्र दिवंक येवंक ना. मुर्ती पुजा करतना ताका कोणी सत्र दिवंक येवंक ना. कितल्या बडी पातकां पडून देवाक ताणें 2 पडी राग हाडले जाल्यार कोणी ताका सत्र दिवंक येवंक ना भाव भयणो. तांची जिणी कशी जाले पळया. ताका जल्मलो भुरग्याची जिणी कशी जाल्या पळया. रेहव भाव म्हणगे ताका एक मूर्ख राय म्हणगे नांव पडलें. इस्रायल 2 विंगड जाले. कितले ताका सोसूंक मेळ्ळे पळया. देखूनच केदीं कसो आपल्या देवाच्या सेवकाक जावन दी आमी ते एक आमचे एक भाग म्हण लेखूंक जायचे. आतां कित्याक तांकां मान दिवचें म्हळ्यार आतां ते मनशाक मान न्हय भाव भयणो. आतां मनशाक मान दिवचें म्हण हांवें सांगचें न्ही. केन्ना पळया मरी गर्भेस्त जाली, देवदूत सर्गांतल्यान देंवन येयलो आनी कितें सांगलें नमान देवाच्या कुरपेन भरलेलें म्हणून ताणें नामान केलें. वैमू कोणाक नामान केलें? मरिया केलें की ना, ताचे भितर आसा. मरियाचे गर्भ भितर आसा त्या देवाच्या पुता ताणें नामान केल्लो. कित्याक म्हळ्यार आनेक पटी ते ग्राय येतात. ते ग्राय येयल्या वेळार ते योंगे मरियेक जावन जेजूजाक घेवन नामान करिनात, त्या भुरग्याक ते नामान करतात. थंयसर बरयलां जेजू बाळकाक ते नामान केलें म्हणगे. इम्पोर्टंट तो देवाच्या सेवकाक कित्याक तुमी मान दिवचें म्हळ्यार तांचे थंय तो देवाचो आत्मो आसा, देवाचे उतार आसा. ते जेजूचे झर वळटा, ते कुरपेचे झर वळटा, जाणवाचे झर वळटा देखून ताका तुमी मान दिवचे खातीर. हे मनशाक मान न्हय, ताजे भितर आसा न्ही की कोण वावर आसा पळय ताका ते मान दिवंक जाय म्हणून. आमी एक उतर आमी आयकुया निर्गमनाचो बूक अवसर 23 आनी वोळ 20 आनी 1 पर्यंत आमी आयकुया. निर्गमनाचो बूक अवसर 23 आनी वोळ 20 आनी 1. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. एका दुताक हांव तुमच्या मुखार हांव धाडटलो. ताका मान दिवन चला, ताका मान दिवन चला आनी ताचें उतर आयका. ताचे उतारी तुमी आयका. ताका अविधेय जायनाकात. अविधेयपण तो बोगसून सोना कित्याक म्हजें नांव ताचे थंय आसा. पळया म्हजें नांव ताजे थंय आसा, म्हजें उतर ताजे थंय आसा, म्हजो हात ताजे थंय आसा. देखून ताका मान दिवंक, ताका मान दिवचें म्हळ्यार देवाक मान दिला बरे भाव म्हणून. देखून केदीं कसं दुस्मान जाताना देवाचें दुस्मान जायना जो, देवाच्या सेवकांचें दुस्मान जायना जो. आनी देवाच्या सेवकांचें दुस्मान जातालें कितें जातालें आमी आयकुया. लुकाचो वांजेल 11 आनी वोळ 50. लूक चॅप्टर 11 वर्स 50 कितें सांगता. संवसाराचे रचनेतावन वारयल्लें सूर प्रवादीचें रगत म्हणजे आबेलाच्या रक्तातावन म्हणजे आबेलाच्या रक्तातावन वेदी आनी पवित्र स्थानामध्ये जीवशी मारल्या जाकारीच्या रक्तापर्यंत हे संततीचेर बेस्तले. सतच हांव तुमकां सांगता त्या सगळ्या रक्ताक हे संततीन जबाबदार जायचे पडटले. ह्या संततीक जबाबदार जायशे करता म्हणजे जेजू सांगता. कोणाक ते सांगते आसा तातूंत हेडिंग एक पटी आयकुया. ते हेडिंग अध्यायाचें हेडिंग कपटीपणाचे खंडन म्हणून घेवन फरिजेव शास्त्री आनी सादुसेव ह्या विशयी तुमी आयका. हे पुरा कपटी जावन आसले. आनी हे कित्याक कपटी जावन आसले? कपटी म्हणल्यार कोण न्ही जाय की. हे कित्याक कपटी म्हणजे देव जेजून तांकां उल्लेख करतलो हर एक पटी. कित्याक म्हळ्यार आनी लोकांच्या दिश्टी मुखार कोणाची सेवा करनासले? लोकांच्या दिश्टी मुखार देवाची सेवा करनासले. देवाच्या मंदिरांत आसले, सिनागोगांनी आसले, देवाचे तरेचे जाणवाय तांकां आसले.
आनी एंड्रो बद्दल देवाची शिकवणी दिला तांणी देवाचे बरोवन दिताले तितले जाणवे तांकां असले. लोकांच्या दिश्टीन देवाची सेवा ते करनासले पूण तांचे काळीज खंयसर असले. तांचे काळजांत तांणी कोणाची सेवा करनासले. जेजून एक कडेन सांगलें तुमी देंवसरची पीळ घे म्हणून सांगला न्ही. पळया भायल्यान देवाची सेवा पूण भितरल्यान देंवसराची कामां ती करनासले भाव भयणीनो. भितरल्यान ते देंवसराची कामां करनासले. आनी कोण पळया भायल्यान सेवक भितरल्यान देंवसराची कामां करता या देवाच्या सेवकाक ते विरोध आसात, सुवार्थाक ते विरोध आसात पळया तांकां सक्तांचेर एक शिराप जेजून बेजला भाव भयणीनो. कोण कपटीपणां जातात पळय तांच्या सक्तांचेर आतां हांणीकय आबेलाक जीवशे मारला गी. ते झेकारेक जावन दी या इजायेक जावन दी देवाच्या प्रवादेक जावन दी या शास्त्री या फारिजान जीवशे मारला गी. कोणें जीवशे मारूंक ना. आबेलाक जीवशे मारले कांय ना न्हू वैमू. निजाके आबेलाक जीवशे मारले कोणान कांय ना. भितर आसल्या दुश्ट आत्म्यान जीवशे मारले वैमू. हे सत आमकां कळीत जाला. हे खंयचे मनशाचें काम न्हय. आतां ताका जीवशे मारले कांय न्हय कांय ना. भितर आसलो तो खोटो आत्मो. तसो खोटो आत्मो हे वेचे भितर रिगलो आनी आदावांक ताणें ते फोड खावंक निर्मिले. या तसो खोटो आत्मो ते सर्पा भितर रिगलो आनी हे वेक पाता करूंक ताणें निर्मिले. तसो आत्मो हे आत्म्याचें काम ते दुश्ट आत्म्याचें काम ते जावन आसा. देवाच्या विरोधी आत्म्याचें काम ते जावन आसा. एक फुडें सर्पा भितर वेता, हे भितर वेता, आदावा भितर वेता. पूण करची कामां ताणें शिक्षा भोगची कोणान. कामां कोणाक करिल्ले पळय. शिक्षा कोणाक मेळ्ळी पळया. शिक्षा मेळ्ळी सर्पाक. शिक्षा मेळ्ळी हे वेक आनी आदावांक. केल्लें काम ताणें दुश्टात्म्यान. आनी तेच दुश्टात्म्यान आबेला जीवशेमाचे खातीर कायना भितर गेलो या आनी कोणा जीवशेमाचे सावला भितर गेलो. ताळा आमी आयकलें न्ही की सावला भितर वचून घेवन दाविदाक ताणें सतयिल्लें ताका जीवशे मारूंक पळयल्ले. देवाचे कितल्याने सेवक आसात तांच्या विरोध प्रवादेच्या विरोध तांच्या भितर वचून घेवन तांकां सक्तांक सतयले. ते पावनातल्याक मागीर हांगा फारिजेव शास्त्री आनी कोण सदस्येव तांचे भितर वचून घेवन जेजूक तांणी सुवार्थ दिनाशे 8 पॉयंट दिवन आसात. तसो खोटो आत्मा बाबा हे ताजें काम ते जावन आसा. आनी ताजे हातान कोण आमी परता पळया तो खंडे जावन देवाच्या सेवका विरोध, देवाच्या उतरा विरोध, सभे विरोध या देवाच्या भवार्थी लोकां विरोध खंडीत तो आमकां उसांबळ करता. आज उसांबळ करूंचे ताणें ताचें काम ते जावन आसा. एकामेका विशयान कितें म्हणे सूख समजून घालचे गी, राग हाडोवचे गी, मोसर हाडोवचे गी, वायट हाडोवचे गी, कितें म्हणे एक कोणा विशयान वायट आयकूंक करोवचे गी. जालां आनी कितें गी सांगचे आनी कितें गी. हे पुरा करूचे दुश्टात्म्याचें काम ते जावन आसा. आनी तातूंत आमी जर तर आमी भागीदार जाता जाल्यार हे आबेलातान कितें रगत वारयला पळय ते पुरा रगताक जेजो आमकां तो जबाबदार करतलो भाव भयण. असले कपटीपण आमी आदारता जाल्यार ही भारी भिरंक स्थिती जावन आसा. देवाच्या सेवका विरोध केदेंकच आमी वचूंक नजो. देवाच्या उतराक आमी केदेंकच विरोध वचूंक नजो. देवाक आमी केदेंकच दुस्मान जावंक नजो भाव भयण. ना हे पुरा जातालें म्हणून सांगता. आनी एक पटी हो शिराप पडला उपरांत उडास धरून घेया. हे शिराप पळय तिसरे पिळगे वरेक वचना म्हूण सांगता देवाचें उतर. देवाचो कोण द्वेश करतात पळया तांचेर शिराप आसा आनी ते शिराप तिसरे पिळगे पर्यंत वचना भाव भयण. पळय तुमकां सभाजनाक तुमकां कळीत आसा जायते रेतेरी घेतात बरेपण जोडिना. कित्याक बरेपण जोडिनात. कितले मागतात कितले विनवणी करतात कित्याक बरेपण जायना भाव भयण. कित्याक म्हळ्यार पुरो देंवन येयलो तो शिराप आनी कितें आसा भाव भयण. तो एक्टीव आसा. ते काडूंक सुमारेक जायना. ते वचना सुमारेक. ताणें शिक्षा ते भोगूंकच आसा. ताणें जर तर ताणें खालती मन घालूंक ना जाल्यार ते आनी 3 तकले वरेक ते मुन्नरूनच वेतले. अशें दिसा पाडा वचून मुखारच वेतले. रावना ते भाव भयणीन. खंयच्या मागण्या वरी खंयच्या सेवका वरी कोणा वरी ते शिराप काडूंक जायना भाव भयण. हाका एक बरो एक दाखलो आसा आमी आयकूं येता आमकां समजतलें. रायाचें दुसरें पत्र अवसर 23 आनी वोल्ड 26 ते 27 पर्यंत. 2 किंग चॅप्टर 23 वर्सेस 24 to 27 पर्यंत आमी आयकूं. रायाचें दुसरें पत्र अवसर 23 आनी वोल्ड 26 मुखार. त्या भायर जोसियान भुतां प्रेतां लागीं सल्हा विसरतल्यांक, जादूगारांक आनी जुदाच्या देशांत आनी जेरुसलेमांत पळोवंक मेळटली ती तेराफीम मुर्ती आनी हेर सगळ्यो कांटाळ्याच्यो वस्तू नपयस केल्यो. हांगासर जोसिया म्हणलो एकलो बरो एक राय उपजाला जुदाचो राय. तो ताणें कितें सगळें केलें म्हणून हांगासर बरयला. ताणें पुरा देवाच्या विरोधांक सक्तांचे देशांत भायर गेले तांचे सक्तांचे नाश केले म्हणून सांगता मुखार. आनी अशें याजाक इल्कियाक सरेस्पराच्या मंदिरांत मेळिल्ल्या पुस्तकांत बरोवन गेल्ल्या धर्मशास्त्राची उतरां सिद्ध केलीं. देवाच्या उतरां कितें पुरा बरयला पळया ते पुरा सिद्ध केले. ताणें पाळोवंक ताणें आज्ञा दिली. आपल्या सगळ्या काळजान आनी आपल्या सगळ्या आत्म्यान आनी आपल्या सगळे सक्तीन सरेस्पराशी परतल्लो
आनी मोयजेचे सगळे धर्मशास्त्र पाळिल्लो हेर कोणूच राय ताचे आदी नाटलो. आतां दावेद राया उपरांत साबार तेंपा उपरांत आतां मोदेगात थोडे हेजेकिया बी आसलो, मागीर जहोशाफाट म्हणून थोडे थोडे राय आसले ते देवाक विश्वासी रावल्ले. पूण साबार तेंपा उपरांत असो एक राय उब जाता जोसिया म्हणून तो देवाक सगळ्या काळजान मनान सगळ्यांत विश्वासी रावता. आनी त्या काळार असले उंच पुंज स्तंभ जावन दी, या बाल देव जावन दी, या भूत प्रेता कडेन कोण संपर्क दवरता ती जावन दी, आनी कोण भुरग्यांक भेटोवची जावन दी, ते पुरा देवाच्या दिश्टीक कांटाळ्याची कामां कितें सगळें आपलें ते सगळें तो नाश करून उडयता. आनी हे पुरा जाल्ल्या उपरांत मुखार कितें बरयलां आमी आयकुया. इतले बरें करनी जाल्यार केलें जाल्यार मुखार कितें बरयता, मुखार कितें सांगता. तरी मनसेच्या खोट्या करण्या वरवीं मनसाच्या खोट्या करण्या वरवीं जुदा विरोध पेटलो जुदा सरस्वराचो राग विरोध पेटलो सरस्वराचो राग निवलो ना. आनी की निवलो ना. पळयता इतले बरें कामां केले जाल्यार हो राग मनसे म्हळ्यार कोण म्हळ्यार हेजो आब तो जावन आसा. हेजो बापाय आमोनाचो बापाय मनसे, ते तुमी पाटी गेल्यार तुमकां कळीत जाता ते. हेजो ह्यो आतां तिसरी पिळगी जावन आसा. हाजो कोणाचो मनसेचो तिसरी पिळगी म्हळ्यार नातू ह्यो जावन आसा. ताणें केले अपराधा खातीर हाका शिक्षा मेळ्ळी भाव भयणीनो. तेजे पाताक तेणें केला, मनसेन केला. मनसेन कितें केलें म्हळ्यार ते बी तांकां बरोवंक घाला. तेणें आतां आयकलें न्ही की ते पुरा हाडयले ताणेंच मनसेनच हाडयले. हेजे केन हाचे पुरा पयले नाश करून उडयल्ले, उंच पुंज ते पुरा नाश करून उडयल्ले, ते पुरा परतेन हाडयले पुरा मनसेनच. परतेन बालदेवांची आराधना जावन दी, भूत प्रेता कडेन उलोवची जावन दी, या आनी कितें भुरग्यांक भेटोवचें जावन दी, जायते पुरा वायट कामां पुरा हाडले मनसेन. ताज्या पथका खातीर आतां जोसिया एक पळय शिक्षा पळया. देवाचो राग नेवंक ना. तो देवाक विश्वासी रावलो जाल्यार ते नेवंक ना. फारीक पण देव घेताच भाव भयणीनो. देव आमकां बक्षिता वय, बक्षणें दुसरें नीत दुसरें. तो आमकां बक्षिला उपरांत लेख घेवंक तो घेताच, फारीकपण घेवंक तो घेताच. तो ते आमी दिवंकच आसा. जावंक एकूच पटी जायनात, पूण इल्ले इल्ले म्हणल्यार बरें तो घेता. पूण घेता तो खंडीत भाव भयणीनो. देखून आमी चिंतचे नाका आज हांव पाताक करता पूण हांव बरो आसा. ना, आज तुवें पाताक केलें जाल्यार साबार तेंपा उपरांत ताचे लेख देव घेता भाव भयणीनो. बक्षिता वय, आमी पाताक आमी उसाला आमी खंडीत बक्षिता. पूण जे कितें तुवें होम प्ले पळय ते तुमी लुवंक आसात. एक ना एक दीस लुवंक आसात. जावंक पूण आज न्ही. आज आमी पाताक केला, आज काही जावना न्ही गे, बरो आसा न्ही गे. ना, आनी एक दीस देव उडास करतलो आनी ताजे एक लेख तो घेतलो भाव भयणीनो. आनी ते शिराप पडल्या उपरांत ते नाश केल्ले शिवाय ते सोडिना. मुखार तुमी वाचता तुमकां कळीत जाता. तो खंय झुजाक वता आनी तो थंयसर मोडटा. ताका सयती देव हे करिना. देखून असले एक शिराप म्हणटा आपले ते शिरापान पडल्या उपरांत आपले तांकां भायर भारी कश्ट आसा. देखूनच आमी केदी कसो दुस्मान जावचें, कोणाचे दुस्मान जावचें नाका. आतां देवाचे सेवक नाका, कोण भावती मनीस नाका, कोणीय आमकां दुस्मान नाका भाव भयणीनो. आतां सद्या विशय सांगूंक गेल्यार जायते आसात. हांवें हांचे विशयान दिल्ले आयकल्ले. ते बेंगलोर एक वडेरो म्हणून आसात न्ही गे, खाली आयकल्ले. म्हाका ते पळोवंक जायचे न्ही, सत गी फोर्ट गी म्हणून कोण ऐकला म्हाका सांगले. ते वडेरो म्हणून आसले मैसूरांत. ताका खंयचे एक कामाची एक स्त्रीयेन शिराप घाल्ले की तुका भुरगीच जल्म नजो म्हणून, तुका तुजे संततीक भुरगीं जल्म नजो म्हणून. देखून तुमकां कळीत आसा जाल्यार ते वडेराचे संत आसा पळय तांकां सगळ्यांक दत्तपुत्रच आसचे, कोणाक तांकां भुरगीं जल्मूंक ना. सगळ्यांक ताणें एडॉप्ट करून घेवन मागीर तांकां ताणें राय केले. साबार तकले पर्यंत ते शिराप आसले की आतां पोर ते समाज जाले तांकां मागीर कोणाक एक भुरगें जल्मले म्हणून अशें आयकलें. पूण कांय फायदो ना. भुरगें जल्मले वय ते आतां देवळे जावन गेलात. तो शिराप कांय वचूंक ना. जावंक बरें एक शिराप गेलो आनी शिराप तशें ते आसा भाव भयणीनो. देखून असले शिरापा खाला आमी येवचें न्ही भाव भयणीनो. ओ सोमार एक ते वेचो खंडीत वेचो वचूंक साध्य आसना. तो काडूंकच जायना. मागीर एक पटी घाल्ला उपरांत पाटी काडूंक जायना. सुरू देवान काडलो घाल्लो शिराप आनी की आसा घेना. सुरू घाल्लो कांटे कोंटे उत्पन्न जाता आज वरे गेलात गी पळया न्ही गी तशेंच. पूण देवान तांकां अवकाश दिल्ले जावन आसा. आतां अवकाश दिले म्हणटना आसा पळय आमी सत्र घेवंक आसा. आमी हांगासर केन्ना टायमपास करचें न्ही. केन्नाच आमी हांगासर टायमपास करचें न्ही. टायमपास करचो जागो न्ही. आमी आमचे आदले स्थितीक आमी केन्ना विसरोवचें न्ही. आमी एका काळार कशे आसले, कसले पातकांत आसले हे आमी विसरोवचें न्ही भाव भयणीनो. देवान जावंक पुरो क्रोध शांत केला, पूण एका टायमार तो क्रोध दाखयल्लो बी आसा. घरांत एक मरण जाल्लें बी आसा. ते आमी उडास दवरूंक जायची. एका टायमार तो क्रोध देंवल्लो आसा आनी त्या वेळार आमची स्थिती कितें कशी आसल्या म्हणून आमी ते उडास दवरूंक आसा. आनी जावंक पुरो आतां समृद्ध मेळ्ळा, आतां आशिर्वाद मेळ्ळा, आतां वय बरेंच, पूण ते सांबाळून दवरूंक जायचे. आदले स्थिती कितें आमी विसरूंक नजो भाव भयणीनो. केदेंकच विसरूंक नजो. आमी ह्या सवे भितर केदेंकच आमी टायमपास करचें न्ही. ते देवान केलो उपकार आमी विश्वासान ते आमी उपकार बावडूंक जाय, ताका विश्वासी रावंक जायची. नाजाल्यार आमी ह्या सगळ्या हेरांक वायट देख दिला बरी जाता. सभेन कितें जाता, कोण खंय येतात तांचे उलोवचें, एकामेकांची वळख करचें, ह्या खातीर आमी येयल्ले न्ही. हांव कितें हांव म्हज्या जिणेंत एक निर्णय काण घेवन येयला आनी आज एक त्या निर्णयांत हांव आसा.
पयले फुडें हांगा पुनरावृत्त हांव पांय दवरतनाच बसत आनी देंवतनाच हांवें निचेव केल्ले ह्या जाग्यार हांव मनशाच्या हातांत हांव पडचो ना म्हण वळख आसा धाकट्यांची म्हाका वळख आसा पूण कोणाच्या हाताका लावना कोणाच्या इश्टागतीन थावना कोणा सांगता क्लोजनेस हांवें दवरूंक घेवंक ना कोणा लागीं फोन उलोवचे गजाली मातशे हां कसो आसा कोणा वेचे येवचे कितेंच हांवें दवरूंक घेवना भाव भयणीनो कित्याक म्हाका कळीत आसा ह्यो लोक पुरो ताजो जावन आसा म्हजो लोक न्ही म्हजो लोक ते सांगता की हांव सोडून तांगा ह्या जाग्यार हांव येयला हो लोक जाल्यार म्हजो लोक न्ही ताजो लोक तो जावन आसा आनी आमी सगळे ताजी जावन आसा आमी हांगासर येता टायमपास करूंक न्हय एकामेका उलोवंक न्हय खबऱ्यो करूंक न्हय गजाली उलोवंक न्हय कितें जाता कितें जायना थोड्यांक एक सभे भितर कितें सगळें जाता हर एक तांकां कळीत आसा पवित्र पुस्तकाचें जाणवय तांकां ना पवित्र पुस्तकान कितें खंयसर काले बरला ती खंयची जाणवय ना पूण सभे भितर कितें जाता आसा कोण येयलो कोण गेलो कितें जालें हर एक तांकां जाणवय तांकां आसता कित्याक अशें जाते आसात कित्याक म्हळ्यार आमी टायमपास करनासतना देखून अशें जाते आसा हर एक फुडें हांव ह्या सभे भितर म्हजे दिश्ट केवळ सोम्याचेर आसता ते सोम्याचेर आसले आज हर एक हांव तशी करूंक ना भाव कोणा सांगता इश्टागत हांवें केल्लें ना देखून हे सत्रय जावन आसा कित्याक म्हळ्यार म्हजें कामच ते सत्रय जावन आसा सत्रय दिवचें म्हजें काम तें जावन आसा मागीर तुमची खुशी तुमकां कितें करूंक आसा तें तुमी करेत समृद्धी दिवंक तो सकता जाल्यार तो समृद्धी काडूंक तो सकता आशिर्वाद दिवंक तो सकता जाल्यार आशिर्वाद काडूंक तो सकता घाय करतलो तोस बरो करतलो तोस जीव दितलो तोस जीव काडटलो तोस भाव भयणीनो हे आमी सत्र आमी उडास दवरूंक जायची एका काळार आमची स्थिती कशी आसली म्हणून आमी उडास दवरूंक जायची ताका आमी विश्वासी रावंक जायची एकामेकाची वळख करून घेवन इश्टागत करून घेवन हांगासर येवचें न्हय भाव भयणीनो ताजे खातीर आमी येवंक जायची आमी सांगतना कशें सांगता ओ आमी सोम्या खातीर येता जेजू खातीर येता सुरू तुमी सांगलें न्ही की जेजू खातीर ते या न्ही की एकामेकाचो मोग आसूंक हांव ना म्हूण सांगिना साकटो मोगान आमी रावंक जायची पूण एकामेकाची केन्नाय आमी खबरो करया निंदाचो न्ही या कोणाचें वायट उलोवचें केदेंकच आमी करूंक जाय कितलोय तो अस्कत तो जावन आसूं न्ही कितलोय मेळो तो जावन आसूं न्ही कितलोय तो कसो तो आसूं न्ही कसल्यांक सैत देवाक ऊंच उबोवंक कळटा भाव भयणीनो कितलोय तो ल्हानांतलो ल्हान आसलो रे ताका ऊंच उबोवंक कळटा देवाचें उतरच सांगता आमी आयकुया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 14 आनी 4 कितें सांगता जाल्यार एक तनूच आमी आयकुया रोमन्स चॅप्टर 14 1 to 4 आमी आयकुया कितें सांगता देवाचें उतर भावार्थांत अस्कत असलेल्यांक तुमचे मदें स्वागत करा आतां तुमी भावार्थान घर जाला न्ही की कोण भावार्थान अस्कत आसात पळय तांकां तुमी स्वागत करा तांकां तुमी सोंसून व्हरा तांचे पासून तुमी मागा मुखार तांचे खासगी अभिप्राया विशांत तांचे लागीं तुमी तर्काक रावचें न्हय गट्ट भावार्थ आसलेलो आपणे कितेंय खावयेत म्हूण पातयेता अस्कत भावार्थ आसलेलो रांदय शिवाय हेर कितेंय खावंक कबूल ना आतां चवथी ओळ आनीकल्याच्या साकराची न्यायनीत करूंक तूं कोण अनेकल्याच्या साकराची कित्याक आमी सक्कड साकर त्या धन्याचे जावन आसा त्या धन्याचे साकराची न्यायनीत करूंक तूं कोण हांव कोण भाव भयण मुखार तो जिखतागी सलवता तो जिखतागी सलवतागी तें पळोवन तो पळोवंक घेवंक कोण आसा तसोच धनी ताजो आसा धनी आसा पूण तो साकर जिखतलो तो साकर जिखतलोच म्हूण सांगता कित्याक ते धन्याक सामर्थ्य आसा त्या साकराक जिकाशी करूंक भाव भयणीनो कोणा विशयान तुमी अंडर एस्टिमेट करिनाकात कोणाक तुमी सकला घालिनाकात कोणा विशयान वायट उलयनाकात ह्या फुडें हे केदेंकच ह्या जाग्यार जावंक नाजो भाव भयण केदेंकच जावंक नाजो कित्याक म्हळ्यार हांव हांगासर कितें हांव कांय उलोवंक ना हे उलोवन अशें म्हळ्यार येयल्लो मनीस न्ही उलोवंक म्हाका जायते विशय आसात पूण जे कितें म्हाका सोमी म्हाका फर्में म्हूण सांगता कितें म्हाका सत्य ताणें दाखोवन दिला त्या खातीर हांवें उलोवचें तितलेंच आनी स्विकार करूंक आसा की ना की तुमच्या हातांत हांव दवरता स्विकार केला जिवीत तुमच्या घरांत आसतलें या मरण स्विकार करनातलें मरण तुमच्या दारार तें उबो आसतलें भाव भयणीनो दोनीय आसा जिवीत आसा मरणय आसा कितें हांवें न वयल्या वर देवाचें दिवन हांव म्हजें काम जालें म्हणून हांव वशेत पूण कितें सोम्यान म्हाका फर्मेला या कितें म्हाका दाखोवन दिलें त्या खातीर हे सत्र ती जावन आसा तितले परिस्थिती तो परत हाडूंक तो शकता भाव भयणीनो आमी हांगासर केन्ना टायमपास करचें न्ही या एकामेकाचें उलोवंक घेवन टायमपास करचें न्ही भाव भयण कितले भाव आसात भायर वेतात जेवणाक निमाणे वतात पयले भितर घेवन थंड तांचे इतले घेत बसतात या मागणे करून घेवन बसतात पूण जायते जाणां तुमी पळया तांचे पयले जेवणाक गेल्यार तांचे काबार जायना तांचे उलोवणें काबार जायना हांगा येवन पात्रां हरे फुडें आपेजीस पडटा कित्याक म्हळ्यार टायमपास ती करनासत जावंक पळय थोड्यांना सेवे करनासत आसून तांचे विशयान हांव उलयना पूण तो टायमपास करतले सगळे हप्त्याचे वर्दी घेतले खंयसर कितें जालां त्या विशयान वर्दी घेतले हांचे विरोध हांव आसा भाव भयणीनो कित्याक सत्र दिवचें म्हजें काम तें जावन आसा आनी तुमची खुशी कितें वाचलें आतां अनेक उतर आमी आयकुया तेसलोनिका बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 5 आनी ओळ 12 ते 13 आमी आयकुया फर्स्ट तेसलोनिका चॅप्टर 5 वर्स 12 to 13 पर्यंत आमी आयकुया भाव भयणीनो तुमचे मदें वावरून सोम्याचे नांवी तुमचे वयर मुखेलपण चलयतल्यांक आनी तुमकां बुधबळ सांगतल्यांक तुमी गौरव दी जय म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करता पळय परतेन देवाचें सांगता कोण तुमकां सोम्याच्या नांवान तुमकां चलयतात तुमकां देवाचें दितात सेवक आसात तांकां मान मर्याद दिवंक जायची गौरव दिवंक जायची म्हूण सांगता
तांच्या वावरा खातीर तांकां व्हरती मान मर्याद दिवन तांचो चड मोग करा. तुमचे मदें समाधान रास करूं. तुमचे मध्ये समाधान राज करून दी, तांकां मान दिया, तांकां गौरव दिया. कित्याक म्हळ्यार सुरवात सांगले तांचे तें देवाचो आत्मो काम करता आसा देखून तांकां तुमी मान दिवंक जायची भाव भयण. निजाकी तांकां सगळ्यांक आमी मान दिवंक जायची, एकामेका सगळ्यांक आमी गौरव दिवंक जायची. कोणच ल्हान व्हड म्हणून आमी चिंतचे न्ही, कोणी आसकत या बळवंत म्हणून चिंतचे न्ही. एकलो जावंक पुरो परत परत वायट करता करून दी, ताचे पासून आमी मागूंक जायची. ताचे आमी तनखी करचे न्ही, ताचे विशयी वायट उलोवचें न्ही, ताचे विशयांत आमी उलोवंक रावचे, आमी वेळ विबाड करचे न्ही भाव भयण. त्या खातीर आमकां हांगासर विसरून काडूंक ना. आनी देवाच्या सेवका विरोध जावन दी, देवाच्या उतरा विरोध केदींच आमी वेचचे न्ही भाव भयण. मागीर आनीक उतर आमी कित्याक तांकां मान दिवंक जायची तातूंतच 1 थेसलोनिका चॅप्टर 2 वर्स 4 to 6 पर्यंत आमी आयकुया. थेसलोनिकाक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 2 आनी वर्स 4 ते 6 पर्यंत आमी आयकुया. देवान आमकां वरोन जातस आपली सुवार्ता आमचे अधीन करच्याक कित्याक तांकां मान करूंक जायची, कित्याक म्हळ्यार तांकां देवाचें दिला जाल्यार पयलीं तांकां व्हरून पळयलां की ना, पयलीं तांकां व्हरून पळयलां भाव. तांचे बी जायते तपासणी जाला, तांकां बी जायते दूख कश्ट तांकां भोगूंक मेळ्ळा. सांपल कशें सांगता पळय, आमकां बेश्टी सुवार्ता मेळोंक ना, आमकां आमचें वरोणें जाला, आमचे कश्ट सगळ्यांक ते कळ्ळें जायना. कशें हांकां कित्याक ते विसरून काडले म्हणून सबाजान ते कळ्ळें जायना. मुखार कितें सांगता, आमकां पातयेणेचे मणयारे म्हूण लेखल्यात देखून आमी उलयता. इतले वरोणे येयल्या उपरांत, इतले बोवाताचे परीक्षा जाल्ल्या उपरांत आमी पातयेणेची म्हूण घेवन देवान आमकां लेखला देखून ती सुवार्ता आमच्या अधीन केला आमगे देवाचे सांगता. बेश्टे दिवंक ना. बायबल कोर्साक वचून घेवन या आनी खंयचे पात्रां सांगता न्ही, हांव खंय सेमिनाराक वचून शिकलेलें न्ही म्हूण घेवन हे परत तशेंच मेळचें न्ही भाव भयण. ह्या खातीर जायते त्याग करूंक आसा, जायते मिनट करूंक आसा. जावंक पळय जायते विशय तुमकां कळयत ना, पण जायते विशय परत जाता तांच्या जिणेंत, पूण ताणें उक्त्यान ताका चड मावत ताणें दिनात. तांचे वरणी जाते आसा भाव भयणीनो, हर एक दीस वरणी जाते आसा. आनी तुमी आयकूंक ना की देवाची मागीर नीत जाताना कशी सुरवात जाल्या म्हणून कशी सुरवात जाता देवाची नीत, पयले देवाच्या घराण्यांत सुरवात जाताना तुमी आयकूंक ना की शिक्षकांचो कठीणायचो तांचे जर्ती जाताले म्हणून तुमी सांगलेले आयकूंक ना की देखूनच तांकां त्या खातीरच आतां बरें आसा, आमकां एक बरो पात्रांव मेळ्ळा, दिसता बरें तरणाटो आसा. पूण पयल्याचे परत पळया तुमी ते एलिशाक तुमी पळया, एलियाचो हात धुतलो जाणात की तुमी, जेवण जाल्या उपरांत ताचे हात धुवचे आसले. आनी एकलो तो येजरा म्हणलो याजक आसलो, तो सुकी केल्या टायमार तांचे कॅस धरून घेवन तांकां शिक्षा दितलो. तशें देवाकार पात्रांवान हांकां अशें कांय करूं ना, बोडी कांय दवरूं ना. खाली उत्तरान जावंक पयलीं ती दिवतात, बेश्टे जाता. मागीर भायर गेल्या उपरांत पुरो नॉर्मल कांय जावं नातलो बरी आसतना आसतात, कांय जावंक घडूंक ना म्हणल्यार बरी. आनी तेन्नाच गी आमी चड ग्रांटेड जावन आमी घेता, हो आतां पात्र नॉर्मल जालो आमी नॉर्मल जाता तितलेंच. देखून देवाच्या विरोध तुमी वचनाकात, देवाच्या सेवकाच्या विरोधी तुमी वचनाकात. आतां एक ल्हानशें घडीत तुमकां सांगता, तुमी मात बेजार करिनाकात. एक जाल्ले घडीत हांव तुमकां सांगता. थोड्या तेंपा पयले, एक 2 वर्सां पयले म्हणून सांगीत, आमचो ब्रदर स्टॅनी ब्रदर हांगासर देवाची दिवन आसलो. आनी देवाची दिता येतना एक कांतार ताणें सांगलें, ते दाविदाने कांतार आसा न्ही की कांतार ताणें सांगलें. आनी हांव न्ही जॉयलेन थंय लास्टाक निमाणें बसून आसलें, खंयसर आतां जॉयलेन बसून आसा पळय थंयसर बसून आसलो. आमचे भुरगे जियेना थंयसर खेळून आसले. आमी सकाळी आमी कांतार सुरू करता, आमी डान्स गिन्स पळोवन करता, गायना करता, पुरा करता. ते भुरगे खेळत आसले, भुरगे काय आपल्याला डान्स कर म्हणून सांगले. ते डान्स करूंक ओपूना, ते पयले करूं ना, मागीर ते केले सुमार तेंपा उपरांत. हे पात्राबान पळयलें, मागीर शिकवण्यान ताणें अशें सांगलें, अशें अशें जालें म्हणून पात्राबान इल्लें बेश्टनच म्हणल्यार बरी सांगलें, तुमच्या भुरग्यांक तुमी म्हळ्यार भुरग्या विशयान कांय सांगलें. आनी सत्य सांगता, म्हाका इल्लें दुखलें, जॉयलेनाक इल्लें दुखलें, राग येयले, असल्यो गजाली हांवें सांगचे. मागीर कितें जालें की म्हळ्यार इल्लें जॉयलेनाक इल्लें सडत राग, आतां आवय म्हणटा इल्लें सडत राग न्ही गी, पूण जाल्यार हांवें ताका इल्लें बुजयलें. आसूं दी कितें जावन दी, ताणें आमचें रेस्पेक्ट केल्लें, ताणें आमच्या भुरग्याक समर्पण केल्लें. आतां दुसऱ्या भुरग्याक समर्पण परत ताणेंच केलें. तशें आसतना आसूं दी कितें ताणें सांगलें आसूं दी, तें आमी सिरियस घेवचें नाका, सोड. खंय वरेक म्हळ्यार त्या भुरग्याक 2 दीस आमी आपोवंक व्हरतले, एक दीस मागीर बंद सैती केल्ली आसा, 2 हप्ते आमी बंद केल्ले सैती आसा, तशें पुरो जालें. मागीर कितें जालें, मागीर आमी सुजासन वेले पुरो आमी बोगशेले सामाज जाले. बोगशेले म्हळ्यार आमचें सूख आसा तितून कांय ओट करूंक कांय ना. मागीर आमी देवाले बोगसाणे मागले पुरो सारकें जालें. मागीर सारकें जाल्ल्या उपरांत पळया ते भुरगे ल्हान भुरगे आसतनाच पात्रांवाचे कितले कांतार आसा पळय, तातूंत ते कितले एक्शन सॉंग आसा पळय, हर एक कांतार ताका कळीत आसा. सबाजान पळयलां आमचे रोजी एंटनानी पुरो पळयलां तांच्या घरा वचून घेवन ते दावीदान जावन ते येशू बाबा ते पात्रांवाचे कितले एक्शन सॉंग आसा पळय, ते पुरो ताका बायट आसा, उच्चार ताका सारके येना आसूंक पुरो डान्सूय कळीत आसा, पुरो आसा. पूण ते पुराय करतले, घरा करतले, पूण हांगासर येवन ते करिनातले. ह्या जाग्यार हांगा मुखार येवन घेवन ते मुखार येवन घेवन ते गायन करूंक ते धैर्य घेनातले. धैर्य ताका आसलें.
कितले ताका उत्तेजन दिले, कितले पण ताका सांगले जाल्यार ते मुखार येवन केन्ना डान्स ते करिनातले. पूण पळया तुमी, परच्या दिसा समर्पण जालें वय 3 हप्ते पयलीं की 4 हप्ते पयलीं समर्पण जालें आनी सांगाता जिएना बी थंय आसले. रियोन सांगाता जिएना बी असले, मुजे समर्पण परत जालें, आनी जॉयलिनाचे आनी आवयचे सगळे आमच्या कुटुंबाचे समर्पण जालें. आनी त्याच दिसा पळय देवाची कृपा कशें देंवन येयले पळय. त्याच दिसा दानपतांनी हांगासर येवन गायन केलें पळय. आमी जर तर देवाच्या सेवका विरोध आमी गेल्ले जाल्यार या आमी राग करून घेवन आमी पाटी रावल्ले जाल्यार जायते संगती आसा भाव भयणीनो, आमी पुरो आमी होगडून घेते आसले, पुरो आमी होगडून घेते आसले. आमच्या भुरग्याकय कांय बरेंपण जायनातलें, आमकांय बरेंपण जायनातलें. बदलाक ते आमी सोंसून व्हेले, हे कितें जालें आमी तेले सारकें करून घेतले. देखून असो पळया देवाचो आशिर्वाद आमचे देंवन येयले. आत्मीक वाडवड म्हळ्यार ही भाव भयण. केवल एक 5 दीस येवन बसून वयचें न्ही. कोणी आमकां तिदवितना बेश्टेतना आमी ते सूख सारकें करता पळया, जाल्यार हे 5 दिसा येवन बसचे गरज ना. तुमची आत्मीक वाडवड जालेत म्हूण तुमी चिंतून घेया. हे पुरो आमी सोंसून व्हरोंक जाय. हे पुरो आशिर्वाद जावन आसा. एक उतर आमी आयकुया. किर्तनाचो बूक अवसर 140 आनी वोल्ड 5 कितें सांगता. साम 141 वर्स 5 कितें सांगता. किर्तनाचो बूक 140 आनी वोल्ड 5. प्रामाणीक मनीस म्हाका मारूं, प्रामाणीक मनीस म्हाका मारूं, आनी भक्तिवंत मनीस म्हजी सूख सारकी करूं. भक्तिवान मनीस म्हणजे सूख सारकी करूं. पळया देवाची तर पळया. हे हिंदी बायबलांत जो अनुभव भारी बरो आसा. धर्मी जन मेरे को मारे तो, धर्मी जन मुझे मारे तो वो कृपा, वो एक कृपा है म्हणून. धर्मी जन मेरे को मारे तो वो एक कृपा है म्हळ्यार प्रामाणीक मनशां म्हाका मारले जाल्यार ती एक आशिर्वाद ते जावन आसा, एक कृपा ती जावन आसा. धर्मी जन मुझे ताड न दे तो मेरा सिर का तेल हे म्हणून ते हिंदी बायबलांत बरी आसा. ताजे अनुभव एक फुडें ब्रदरान सांगले, हांवें मागीर पळयले. म्हळ्यार एक बेश्टो न्ही, एक तिद्दू न्ही जाल्यार आतां पळया हे देवाचे सेवकाचे न्ही भाव भयणीनो. आतां आमी उलयतना तुमकां कितले लोक दुखले की म्हाका कळीत ना. हे म्हजें काम न्ही, हे सरस्पराचें काम. कित्याक म्हळ्यार हातूंत तुमी कितले खालते मन घालतात, कितले तुमी विधेय जातात पळय, ताजेर होंदूंक घेवन आसा. तुमकां ते इनाम दिजे गी, ती आशिर्वादां मेळा जी गे म्हणून तांचेर ते होंदूंक घेवन आसा. त्या देवच मागीर देवाच्या सेवक येता तुमी विंगड जावचे खातीर तांचे मार्फत तुमकां तो दूख येता. वय गी पळया तुमी कोणा सांगता कोण सड्ड क्लोज आसात पळय ताणेच तुमकां दूख येतात की ना गी पळया. कित्याक म्हळ्यार तुमी जावंक पुरो सोम्यात तुमी पयस गेलात आनी मनशां तुमी लागीं येयला देखून ते देवान कच्चें काम ते जावन आसा. केन्ना सोम्याक आमी पयस करना, खंयचे सेवकाक ह्या सेवेंत असल्याक आमी लागीं येता जाल्यार तित्त मनशां आमकां दूख येताली पळय. वय गी पळय तित्त मनशान दूख येयची. नाजाल्यार आमकां समजना भाव भयण. नाजाल्यार मनशाक आमी पोटलोन घेवन आमी रावतात आनी आदी कितें केल्लें पळय तेच पातकान आमी पडटा. देखूनच आसा पळय त्या पेटी देवाची सेवा कितें ती दिवतना आमी ते स्विकार करता जाल्यार ते मागीर एक आशिर्वाद जाताले. पळय आतां भुरगे पळय आतां तेरेच गायन केलें मात्र न्ही, त्या दिसा हांव पळयते आसा विनोण्याचे मागण्याक येते आसा, हांगासर आर्गां बी दिते आसा. मागीर घर बेटे कितें 2-3 पाटी गेले, मागीर घरा बी आतां मागण्या बी करता. पयलीं मागण्याक ते बसनातले. ल्हान आसतना आमी इल्ले सलगी जाल्ले आसूं दी, ल्हान भुरगीं ताका काले समजता, न्हिदूनच आसता ते म्हणून आसूं दी म्हणून वगैरे रावले. पूण ह्या फावटी ताका हांवें सांगलें तूं व्हडले जाले, LKG तूं वेते आसे आनी म्हाका तुवें मागण्याक बसूंक जायची, एक पाटी अर्घ तुवें दिवंक जायची, मागीर जाल्यार तूं वचून न्हिदे खेळ काले कर म्हणून. अरे एक दीस ताका आतां मागण्याक आमी बसयता आनी ते बरें मागणें करता भाव भयणीनो. आवय बापायक मान दी म्हणलें शिकवण तुमी परत परत तुमी आयकाय भाव भयणीनो. तुमकां समजना जाल्यार परत परत तुमी आयकाय. युट्यूबांत आसा. जे कितें आमी वडिलांक आमी मान दिता पळया तेच मान भुरगीं आमकां दितात. जे कितें आमी आमच्या वडिलांक आमच्या आवय बापायक आमी विधेय जाता जाल्यार तेन्ना आमची भुरगीं आमकां विधेय जातात. आमी तांकां गौरव दिता जाल्यार आमची भुरगीं आमकां गौरव दितात. तितलेंच हें सिंपल हे. हातूंत कांय आनी देवाच्या तराची कांय व्हडले जाणून आमकां गरज ना. आमी कशें जियेता पळय तशें आमची भुरगीं आमकां आसतले भाव भयणीनो. जर तर आमी जावं पूण आमची भुरगीं आमकां अविधेय करतात जाल्यार, आमची भुरगीं आमचें उतर आयकना जाल्यार, आमची भुरगीं आज आड वाटेक गेला जाल्यार तांकां कारण तुमी भुरग्यांक करिनाकात. कित्याक जावंक पूण आमीच देवाच्या सेवकां विरोध केलात, आमीच देवाच्या सेवकाचें नांव आमी पाठ केलां, आमीच देवाच्या सेवकाक आमी खेळकुळा केलात. ह्या देवाक आमी अविधेय जाल्ल्या वेळार हे पुरा भुरगेंतल्यान आमकां दिसून येतलें भाव भयणीनो. जायती भुरगीं पळय आवय बापायक मान दिनात, पूण कोणाच्या आवय बापायक पुरो मान दितात न्ही गी. गर्लफ्रेंडाच्या आवय बापायक कितले कशें मान दितात, बॉयफ्रेंडाचे आवय बापायक कशें मान दितात, इश्टांचे आवय बापायक कशें मान दितात. आवय बापायक कित्याक मान दिनात? कित्याक म्हळ्यार ताणें बी तांच्या घरच्या आवय बापायक मान दिवंक ना. जावंक पुरो आतां आमचे संवसारी आवय बापाय नात, पूण आत्मी बापाय म्हणून एकलो ना गी, ताका म्हणे आमी मान दियेत न्ही गी. ह्या देवाची वळख दिल्ली सेवक ना गी, तांकां आमी कित्याक मान दिनात? कित्याक हर एक पटी आनी की देवाचें दिवंक गेल्या टायमार तकली मुळात वेता, हाका हांव आयकच ना म्हणल्यार हटत आमी धरून घेवन बसतात. देखून हांव अशें प्रमाणे उलयचें पडटा. देखून हांव तशें धैर्यान हांव सांगता म्हाका कांय भिरांत ना भाव भयणीनो. तुमी वणा मारा या आनी कितें फातर मार म्हाका कांय फरक पडना. हांव सहज सांगून हांव वेता.
आमी कशे देवाक विधेय जाता, आमी कशे आमच्या वडिलांक आमी विधेय जाता, तेन्ना मात्र आमचे भुरग्या विधेय जातात. पळया तुमी आज सगळो एक आराधनाचे 1 वर आसा, जाय जाल्यार तुमी पळया देवा मुखार तुमी दिम्मी घालून घेवन तुमी मागा, कितले पटी तुमी देवाच्या सेवकाक तुमी दुखयलात, देवाच्या आत्मीक बापायक तुमी दुखयलात, कोणा परत दुखयलात पळय, केवळ तांकां मात्र न्ही, विश्वासी लोकांक कोण तुमी दुखयला जाल्यार, कोणाचें नांव पाड केलें जाल्यार तांचे खातीर देवालय तुमी बोगसणे मागा, आनी मुखार पळय तुमची भुरगीं कशे एक फुलल्या एक फुलां बरेगी, ह्या जैतुनाचे रुखां बरेगी, ह्या मेजा भोंवती जेवचे त्या एक भुरग्यां बरेगी, एक फोल दिवचे रुखां बरी, कशे देव तांकां करतले की ना गे पळया भाव भयण. तुमी तांकां आपूण हाडचे नात. बघा ती सांगतले या मम्मी या आज शुक्रार शेनवार मागणेक या म्हणून ती तुमकां वण हाडटली. आमी तांकां वण हाडची गरज ना. आमचे भुरगे आमकां वण हाडटा जाणात गी. हांव म्हज्या आवयक सांगता या मम्मी वेळ जालो खंय काले करता आसा म्हणून, ती म्हाका सांगिना. हांव तिका सांगता ये वेगी कर आमकां वेगी पावूंक आसा म्हणून. भुरगीं तुमच्या आवय बापायक आपूण हाडटले की ना गे पळय, आज हांव तुमकां आपूण हाडटा म्हणून पळया वयगी न्ही गे म्हणून. केन्ना आमी देवाक आमी विश्वास दवरना तेन्ना हे करतले भाव भयण. आनी देवाक आमी विरोध, देवाच्या सेवकांक आमी विरोध, ते पूर आमच्या भुरग्यांक दिसून येतले, ती आडवटेक वयतले, कांयच करूंक जावचें ना. तांचे पासून तुमी कितलेय विनवणी करा, कितले मागा, कितले तुमी हात पांय धाडया, ती भुरगे केदेंक सुदरूंचे ना. केन्ना आमी सुदरनात, केन्ना आमी आवय बापाय आमी सुदरनात, ती केदेंक सुदरूंचे ना भाव भयण. पळय हे कितले एक भाग ते जावन आसा, निजाकी हे भाग ते जावन आसा. कशें एक देवाचे तर सेवकाक आमी खालते म्हूण घाल्ल्या खातीर मागीर जॉयलिनान म्हाका अनेक विशय सांगले. ताका दंबाचे एक प्रॉब्लम आसले जियाक, ल्हान जल्मा ताका ते कांय प्रॉब्लम नासले, पूण ते सांगता खंयच्या दिसा हांवें पाद्रावाचे राग केले त्या दिसाच्यान ते एक दम्माचे प्रॉब्लम सुरू जाले. ताका दम्मू घेवंक जायनासले, खोंकली येताना दम्म बंद जाल्ले. ताका ते सुमार एक 6 मास जायनासले. मस्त श्वास घेवंक बारीक कश्ट जाले. कितले राती पर आमी डाक्टराली गेल्ले, सैती आसा. मागीर आतां पाद्राबान आतां आराधना वेळार निमाणें अर्द वर मागयता न्ही गी पिड्या खातीर. ताणें म्हाका सांगलें जाल्यार हांव भाशा कारण उबें रावतली आनी ते दम्माची पिडा पयस आसून म्हणून मागतली. आतां देवान ते पयस केला म्हणून ताणें म्हाका साक्ष दिले पळय. पळया न्ही गी देवाक विश्वास. आतां पळया हांवें हाचे पयले जॉयलिनाक सांगलें आसा, तुका पाद्राबाचे त्याच दिसा सांगले तुका आतां पाद्राबाचे राग येला न्ही गी, तुका राग करूंक आसा गे, हांव तुका कांय मोद येना, तुवें राग करीत, तुजे कुशीत, तूं आवय जावन आसा, तुजे कुशी, तुका राग करूंक आसा, राग करून राव, तूं उलयनातले व्हडना ते हांव कांय मोदें पडना. पूण एक कंडिशन हांव तुका सांगता, एक कंडिशन हांव तुका दवरता, आनी मुखार राव पळय, तुज्या भुरग्याक जावन दी, म्हाका जावन दी, तुका जावन दी, कितेंय म्हण एक वायट जालें या पिड्यान पडलें आनी कितें वायट जालें, त्या वेळार पाद्राबाक फोन करून घेवन आमचे पासून मागा फादर म्हणून तूं सांगिना की. कित्याक म्हळ्यार तेन्ना पाद्राबान मागल्यार या पळय देव आयकूंक ना म्हणून सांगलें. पाद्राबान मागल्यार या पळय देव आयकूंक ना, कित्याक राग तुका आसा, राग म्हाका आसा. आमी ताजे राग काडून घेवन फादर म्हजे खातीर मागा, ब्रदर म्हजे खातीर मागा म्हणून सांगल्यार आपल्या देव आमचे मागणे आयकना. देखून सभापती आपले हेरांक तेणी कितें उतर दितात तांच्या जिणेंत ते जारी जाता, तेच उतर अनेकल्याक दितात, ते तांच्या जिणेंत कित्याक जारी जायना. उतर ते सगळ्यांक एकच न्ही गी, एकल्याक कितें जिवीत मेळटा, अनेकल्याक कितें जिवीत मेळना, एकल्याक आशिर्वाद मेळटा, अनेकल्याक कितें आशिर्वाद मेळना भाव भयण. चिंतन पळय. आनी ताका तशें सांगलें रागार जावंक जाल्यार आनी खंयच्या कारणाक तुवें पाद्राबाक फोन करून घेवन मागा म्हणून सांगूंक ना म्हणून. कित्याक म्हळ्यार त्या दिसा आमी हांगा मणिपाल गेल्ले, भुरग्याक हुशार ना म्हणून घेवन. ताका राती कालेगी पोटान दूख सर जाल्यार सामा जावंकच ना, मणिपाल KMC हॉस्पिटलाक गेल्ले. त्या दिसा पाद्राबाक फोन करून सांगलें आनी पाद्राबान सांगलें कांय भिवंचे नाका, सारकें जातलें म्हणून घेवन. पळया तितूंत तर आमी परत आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 140:1-5. प्रामाणीक मनीस म्हाका मारूं, प्रामाणीक मनीस म्हाका मारूं, आनी भक्तिवंत मनीस म्हजी सूख सारकी करूं. भक्तिवंत मनीस म्हजी सूख सारकी करून दी. आनी एक निमाणें एक उतर आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 105:15 कितें सांगता. साम चॅप्टर 105:15 कितें सांगता. किर्तनाचो म्हणून म्हज्या अभिशिक्ताक हात लायनाकात, म्हज्या अभिशिक्ताक हात लायनाकात, म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाकात, म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करनाकात, कोणा विशयान कितेंच वायट तुमी दवरण घेनाकात. सगळ्यांक बोगशेया, देवाच्या तराक विधेय जाया आनी देवाच्या हर एक आज्ञाक तुमी पाळो दिया. आनी तेन्ना वडिलांक तुमी मान दिता जाल्यार, तुमी बरेपण करता जाल्यार तुमच्या भुरग्यांनी आनी आमकां बी बरेपण देव आमकां जोड दितलो. हे भाग सरस्वती आम्हा सर्वांक ते जोड दिवन मागता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन.